कोंकणीचे महापुरुष शेणे गोंयबाब हांचे पुण्यभुंयेंत लोक कलाकार आनी आपल्या संगीतान युवा महोत्सवाची माचयेक संगीताचो साथ चडोवपी सर्गेस्त आब्दोनियो रॉड्रिगीस नगरांत कोंकणी भाशा मंडळ आयोजीत 26वो गोवा युवा महोत्सव हांगा जमिल्ले सगळे मानेस्त. ह्या महोत्सवाचे कार्याध्यक्ष भोवमानेस्त कलानंद कामत बांबोळकार, आयच्या उक्तावण सुवाळ्याचे मानाचे सोयरे आनी मयें मतदारसंघाचे आमदार भोवमानेस्त पेमेंद्र शेट, युवा महोत्सवाक येवपी सगळ्या सोयऱ्यांची बरी सरबराय जावची म्हण आमी जैतिवंत ह्या पंगड्यातल्या वांगड्या बरोबर गेलो 1 म्हयनो तळमळीन वावुरपी योग्य अशे आमचे येवकाराध्यक्ष भोवमानेस्त डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी, मुखेल संयोजक बाय मानादी तन्वी पळ, युवा जैतिवंत पंगड जाणे ह्या पुराय आयोजनाचो भार पेल्ला त्या युवा जैतिवंताचे अध्यक्ष बाय डॉक्टर मानसी पावसकर, हो महोत्सव दिवचले आपल्या प्रांगणात जावप आमकां उक्त्या मनान येवकारपी नारायण झांटे महाविद्यालयाचे प्राचार्य भोवमानेस्त राजेंद्र कुंभारजुवेकर बाब, युवा उर्बा पुरस्कार प्राप्त लोक कलाकार भोवमानेस्त नंदन बाब कुंकळकार, कोंकणी भाशा मंडळाचे सगळे पदाधिकारी, माटवान बशिल्ले ज्येष्ठ श्रेष्ठ असे साहित्यीक कलाकार, वेगवेगळ्या पंगडाचे पदाधिकारी, हातूंत वांटेकार जावपी पुराय कलाकार, शिक्षक, महाविद्यालयाचे शिक्षक आणि विद्यार्थी, परीक्षक मंडळ, तशेंच आमकां सगळे तरेचो आदार दिवपी आमचे बरे मागपी तुमकां माये मोगाचो येवकार. 26व्या युवा महोत्सवाची गाजपी ही मुखेल माची सर्गेस्त नित्यानंद नायक माची. एका तेंपार आमच्या खांद्याक खांदो लावन तळमळीन वावुरपी हो आमचो इश्ट सर्गेस्त म्हणटना काळीज जड जाता. सर्गेस्त नित्यानंद नायक तशेंच पत्रिकारितेंत आपलो वेगळो शाप मांडपी ह्याच गांवचो पूत लेखक आनी पत्रकार सर्गेस्त अनंत बाब साळकार, महोत्सवाची माची गाजोवपी एका तेंपार माची गाजोवपी गायक जॉन्सन फेर्नांडीस, कोंकणीचो खडेगाठ कार्यकर्तो सर्गेस्त राजेंद्र बाब नायक, कलाकार तशेंच नाटककार डॉक्टर रेवणसिद्ध नायक ह्या समयार तुमकां जड काळजान याद करता, पूण तितल्याच अभिमानान तुमकां स्मरून तुमच्या घरच्यांक येवकारता. इश्टानो, 25वो युवा महोत्सव जातकच कोविड काळान कांय खंड पडलो तेन्ना आमी कोंकणी भाशा मंडळ ह्या युवा महोत्सवाचो नियाळ घेतना आमी हिशोब लायतालीं. आमी युवा महोत्सवाक कितें जोडलें, कितलें मोडलें, आनी जेन्ना हो हिशोब लायतालीं तेन्ना आमकां जोडिल्ल्याचें दालन चड जड दिसलें. कितें जोडलें? मोडलें आमी दुडू, पूण जोड आशिल्ली कोंकणी मनशाची, कोंकणी कार्यकर्त्यांची, कोंकणी कलाकारांची, तांच्या सृजनशीलतायेची, साहित्याची, संघटन कौशल्याची, सामाजीक लागणुकेची, भावपणाची, इश्टागतीची आशिल्ली. वर्सूयभर कोंकणी भाशा मंडळाच्यो भव्य दिव्य अश्यो आमी कार्यावळी आयोजीत करपाक आमकां हें शक्य जाता ते ह्याच जोडी खातीर. ह्या उत्सवाक जुळिल्ले तरणाटे फकत कोंकणी भाशा मंडळाच्या कार्यांत हातभार लायनात, तर आपल्या वाठारांत कोंकणीक वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजीत करून कोंकणीची सेवा करीत आसात. माधय मायक वांटोवपाचो उलो जावं शैक्षणीक माध्यमीक चळवळीचो वांटो घेवपाची उर्बा ह्याच माटवांतल्यान जाल्या. संघर्षाचो मार्ग आपणायतनाच कांय तरणाट्यांनी आपणाल्या वाठारांत कोंकणी शाळा सुरू करून विधायक अशें काम केलां. आयज खुबशे तरणाटे डिजिटल कंटेंट तयार करतात. राजदीप नायका सारको कलाकार जेन्ना ताचें नाटक संवसारभर वता तेन्ना युवा महोत्सवाची माची हड्डेभर फुलता. कोंकणी फिल्माच्या मळारूय आयचे तरणाटे नांव कमयत आसा आनी म्हाका दिसता ही कीट तांच्या मदीं पेटोवपाचें काम युवा महोत्सवान केलां. गोंयची भास कोंकणी आमचो सैम आनी आमची संस्कृताय हीच आमची अस्मिताय.
गोंयची अस्मिताय गोंयकारांचें हीत सांबाळपाक आमच्या मुखार अजुनूय दोंगरा येदी आव्हानां आसात. म्हाका दिसता आमचे मदीं मुखेल सोयरे आयिल्ले आसात. गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री भौमानेस्त डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे मदीं आयिल्ले आसात. सव्वीसाव्या गोवा युवा महोत्सवाच्या उक्तावण सोहळ्याचे मुखेल सोयरे भौमानेस्त डॉक्टर प्रमोद सावंत, गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या मदीं पाविल्ले आसात. तांकां हांव ह्या वेळार येवकार दिता. तांकां मानान आमी माचयेर हाडटात. ताळयांचो गडगडाट जावनी. माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तुमकां हांव ह्या 26व्या गोवा युवा महोत्सवाच्या उक्तावण सोहळ्याक येवकार भेटयता. हांव मागता ह्या खिणार येवकाराध्यक्ष भौमानेस्त दोतोर चंद्रकांत शेटये हांच्यांनी आमचे मुखेल सोयरे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री भौमानेस्त दोतोर प्रमोद सावंत हांकां फूल रोपां भेटोवन येवकार दिवचो. नेटान ताळयो जावनी. त्याच प्रमाण उपाध्यक्ष कोंकणी भाशा मंडळ भौमानेस्त रुपेश ठाणेकर हांकांय आमी ह्या खिणार येवकार दितात. हांव मागता येवकाराध्यक्षां कडेन भौमानेस्त दोतोर चंद्रकांत शेटये हांच्यांनी तांकां येवकार दिवचो. देव बरें करूं. मागता प्राची प्रभावळकर हांचे कडेन दोतोर प्रमोद सावंत हांकां हो बॅच जो आसा तो लावचो. ओके, हो मातसो बारीकसो व्यत्यय आशिल्लो. मुखेलमंत्र्याक येवकार. तर हांव सांगतालें गोंयची जी आमची अस्मिताय आसा, गोंयकारांचें जें हीत सांबाळपाक आमचे मुखार आयजूय दोंगरा येदी आव्हानां आसात. सरकारी नोकरी, सरकारी वेवसाय हाचेर आमच्या तरणाट्यांचो पयलो अधिकार. पूण कांय महाभागी कायद्याक बगल दिवन आपल्या लोकांक व्हडल्या व्हडल्या पदाचेर घुसोवपाचो यत्न करतात. नोकरेचो हो प्रश्न हो आमचो मुखेल प्रश्न. आमचे मुखार कितलेशेच तरणाटे आसात, वेल क्वॉलिफायड, वेल स्किल्ड तरणाटे आसात, पूण तांचें जें मायग्रेशन चल्लां तो एक हुस्क्याची गजाल ही ताचेरूय विचार जावपाक जाय. सगळींच खातीं राजभास कायद्याक पाळो दिना अशें आमकां दिसता. तांकांय जाप विचारपाचो वेळ आयला. हाजे फुडें राजभास कायद्याची अंमलबजावणी हें आमचें मुखेल ध्येय धरून आमकां वावुरचें पडटलें. गोंयची सामाजीक भलायकी इबाडपाक लागल्यात. गोंय म्हणल्यार सोरो, बायल आनी घुवळी वखदां अशी जी प्रतिमा करपाचो एक प्रयत्न चल्ला, त्या शक्ती आडूय झुजपाचो वेळ आयला. युवा महोत्सवाचो हो माटो तुमकां ती स्फूर्त दिवं आनी सफळ जावं अशें मागता. जय गोंय, जय कोंकणी, जय युवा महोत्सव. खूप खूप देव बरें करूं. गोवा युवा महोत्सवाचें उक्तावण जें आसा तें आगळें वेगळें आसता. एक रोपो आमकां माडाचो दिश्टी पडटा, त्या रोप्याक उदक घालून आमी गोवा युवा महोत्सवाचें उक्तावण करतात. मागता माननीय डॉक्टर मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन झाडाक उदक घालून ह्या समयार उक्तावण करचें.
हो उत्सव परंपरेचो, आमच्या दायजाचो, कोंकणी मनशाचो, कलाकार घडोवपाचो, आमच्या अस्तित्वाचो गोवा युवा महोत्सव. गोवा युवा महोत्सवाचो हो आगळो वेगळो उक्तावण सुवाळो. तुमचे नांव ताळयो परत एकदा नेटान जावन उक्तावण सुवाळो हांगा उदक घालून माडाक जाल्लो आसा. फुडले सुवातेर युवा उर्बा पुरस्कार भेटवण सुवाळो. गोवा युवा महोत्सवाचो युवा उर्बा पुरस्कार भेटवण सुवाळो दर वर्साक जाता. हो पुरस्कार जो आसा असो कार्यकर्तो, सामाजीक कार्यकर्तो जो कलेच्या मळार वावर करता, कोंकणी भाशे खातीर वावर करता, असो हो युवा उर्बा पुरस्कार जो अंदू वर्साक फावो जाला भोवमानेस्त नंदनबाब कुंकळकार हाका. मागता नंदनबाब कुंकळकार हाणें मानान माचयेर येवचें आनी हो पुरस्कार आयचे मुखेल सोयरे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हातान तुमी स्विकारचो. जोरान आनी नेटान ताळयो जावनी नंदनबाब कुंकळकार हांकां. आपल्या वाठारांत उर्बा सारको इव्हेंट सादर करून ताणें आपलें नांव पुराय गोंयभर, कलेचें नांव पुराय गोंयभर पावयला. असोच हो उर्बा पुरस्कार तांकां फावो जाता. शुन्यांतल्यान जाणी विश्व घडयलें तो म्हळ्यारूच नंदन कुंकळकार. जय जयकार तांचोच जाता जाच्या हातान 12 हत्यांचे बळ असता. 26व्या युवा महोत्सवाच्या प्रांगणात गोंयच्या म्हालगड्यांची नांवां आमी ह्या माचयेक ओपल्यात. देखून तांचो ह्या खिणार आमी भोवमान करतात, तांचो उगडास आनी तांची याद आमी काडटात. आब्दोनियो रॉड्रिगीस नगर तांचे कडल्यान हो भोवमान स्विकार करतात. सावियो फर्नांडीस हांव मागता तांच्यांनी माचयेर येवन हो भोवमान स्विकार करचो. मागता मुखेल सोयरे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री भौमानिस्त दोतोर प्रमोद सावंत हांच्यांनी हे मानचिन्ह तांकां भेटोवचें. सावियो रॉड्रिगीस, नित्यानंद नाईक मुखेल माची आनी हो भोवमान स्विकार करतात. दीपा नाईक हांव मागता तांच्यांनी माचयेर येवचें. अनंत साळकर दरवटो, अरुंधती साळकर हो पुरस्कार हांगा स्विकार करतात. ताळयांच्या गडगडाटान आमी ह्या मानेस्तांक माचयेर येवकार दिवयात. मागता बेगिनात बेगीन हांगा माचयेर येवचें आनी हो पुरस्कार तुमी स्विकारचो. तशेंच जॉन्सन फर्नांडीस दुसरी माची, पॅट्रिसिया फर्नांडीस हो भोवमान हांगा स्विकार करतात. राजेंद्र नाईक दालन, रमिता राजेंद्र नाईक हो भोवमान हांगा स्विकार करतात. ह्या म्हालगड्यांची याद आमी सदांच काडटात. फुडल्या सुवातेर डॉक्टर रेवण सिद्ध नाईक चौक आनी हो भोवमान स्विकार करतात. सुनीता रेवण सिद्ध नाईक हांव मागता तांच्यांनी मानान माचयेर येवचें. ह्या कलाकारांनी सदांच कोंकणीची सेवा केल्या आनी कोंकणीची उर्बा वाडयल्या आनी आमची सगळ्यांची उर्बा वाडयल्या. खूप खूप परबी. ह्या म्हालगड्यांची याद सदांच आमच्या काळजान आसा. देखून युवा महोत्सवाचो हो प्रांगण आमी तांच्या नांवात ओपला. खूप खूप देव बरें करूं. उदरगत समर्थन एकनिश्ठेचे जनक
26व्या गोवा युवा महोत्सवाचे मुखेल सोयरे गोय राज्याचे मुखेलमंत्री भौमानिस्त दोतोर प्रमोद सावंत हांव मागता तांच्यांनी ह्या खिणार आपले उलोवप करचे. ताळयांनी आमी येवकार दिवया भौमानिस्त दोतोर प्रमोद सावंत. सव्वीसावा गोवा युवा महोत्सव हो युवा जैतिवंत दिवचल आणि नारायण झांटये वाणिज्य महाविद्यालय हांच्या संयुक्त विद्यमानान हांगासर घडोवन येता. ह्या खासा सुवाळ्याक आमचे कार्याध्यक्ष म्हणून आसात दिवचलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये. व्यासपीठाचेर आसात आमचे मयेचे आमदार बाब पेमेंद्र शेट. त्याच बरोबर रत्नमाला दिवकर अध्यक्ष कोंकणी भाशा मंडळ, तन्वी पळ मुखेल संयोजक युवा जैतिवंत मंडळ, डॉक्टर मानसी पावसकर अध्यक्ष युवा जैतिवंत मंडळ, प्राचार्य नारायण झांटये, राजेंद्र कुंभारजुवेकर, बाब रुपेश ठाणेकर, व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त आणि उपस्थितापदी आसपी आमचो दिवचलचो नगराध्यक्ष बाब नाटेकार आणि बाकीचे सगळे कावन्सिलर आणि म्हजे युवा मित्र आणि मैत्रिणींनो, सगळ्यात पयली 26व्या गोवा युवा महोत्सवाचो तुमकां सगळ्या जाणांक हुनहुनीत परबी आणि आमच्या दिवचल तालुक्यात हो युवा महोत्सव घडोवन हाडटा त्या बद्दलूय बी कोंकणी भाशा मंडळ हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. हांव चड वेळ उलोवचो ना, बट जैतिवंत पंगड जे सगळे जाण हांगासर वांटेकारी जातात, भाग घेतात, त्या सगळ्या जाणांक हांव शुभेच्छा भेटयतां. युवा महोत्सव म्हटल्या उपरांत एक युवा चैतन्य तरणाट्यांच्या मदीं सातत्यात आमकां दिसून येता. पुराय गोंयभरचे युवा तरणाटे हे सातत्यात ह्या युवा महोत्सवात वांटेकारी जातात. आमी सगळे जाण फाटली गेली कितलींशींच वर्सां म्हणजे कोंकणीच्या मळाचेर शिकपाचें, बरोवपाचें आनी साहित्य निर्माण करपाचें आनी संस्कृताय जतन करपाचें काम हे सातत्यात करीत आयिल्लें आसा. म्हाका खबर ना कोंकणीच्या संस्थेंत कितल्या वावुरपी लोकांक हें खबर आहा काय कितें तें. हांव पयलो मुख्यमंत्री आसतलों की जाणें कोंकणीचो वापर हो राज्य भाशा संचालनालयाच्या निमित्तात ह्या राज्य भाशा म्हणजे सरकाराच्या कारभारात हाडलो हें कितल्या जाणांक खबर आसा म्हाका खबर ना. म्हाका ताका लागून म्हाजी फाट थोपडपाची म्हाजी गरज ना, कारण बऱ्याच जाणांक दिसता हांव फाट थोपडपाक जाय म्हणून हें सांगता बीन काय कितें, ताजी म्हाका गरज ना. एज अ मुखेलमंत्री म्हणून हांवें सातत्यात गोंय सरकाराच्या आनी गोंया खातीर काम करपाक जाय तें करीत आयिल्लो आसा. कोंकणीच्या अस्मितायेच्यो गजाली उलोवपी खूब जाण आसतले, बट सत्तेन येयल्या उपरांत बऱ्याच जाणांक ताचो विसरूय पडला आसतलो. तितूरय म्हाका वचपाचें ना, पण कोंकणीच्या अस्मिताया खातीर म्हाजे कडल्यान जें काम जाता तें काम हाज्याय पयलीं कोणी केलां अशें म्हाका दिसना. हांव डिटेलान वचना, पण हें सांगता आसतनाय म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन लायल्या उपरांत तितूंतल्यान कोंकणी भाशा म्हाका कळटा, ती बरोवपाक कळटा आनी वाचपाक कळटा. ताच्या खातीर वेगळे मार्ग दवरपी हांव पयलो मुख्यमंत्री आसा हेंय सांगपाक म्हाका खूब बरें दिसता. आनी ताच्या खातीर म्हाजो खंयसरी ठरावूय घेवन तो अभिनंदन करपाची म्हाका गरज ना, कारण म्हाज्या लोकां खातीर आनी म्हाज्या भुरग्यां खातीर हांव सातत्यात काम करता. कारण म्हाज्या गोंयचो भुरगो, कोंकणी कळपी भुरगो होय बी उंचेल्या पावंड्याचेर पावचो हें म्हाका दिसता आनी हें म्हाका मना पासून दिसता. हांव फक्त दाखोवपा खातीर आनी खंय तरी म्हाजो जय जयकार करपा खातीर म्हाका कोंकणी अस्मितायेचें चड पडलां हें म्हणपाची म्हाका गरज ना, कारण हांव प्रत्यक्षात काम करून दाखयतां आनी ताज्या उपरांतूच हें सगळें सातत्यात लोकांच्या मुखार हाडटा. कोंकणी भाशा मंडळ आसतलें किंवा कोंकणीच्या क्षेत्रांत वावर करपी जितल्यो संस्था आसा ताका अनुदान दिता आसतना हांवें खंयसरूच कमी करूंक ना. सातत्यात ताका वेळच्या वेळार अनुदानूय दिलां आनी वेळच्या वेळी म्हणजे ताच्या खातीर ज्यो गजाली सरकारी दरबारी करपाक जाय त्योय गजाली म्हाज्या कडल्यान सातत्यात घडोवन आयला. विश्व कोंकणी केंद्र म्हाका दिसता मेंगलोर हांगासर जें चलता ताका भेट दिवन तांची स्तुती करपी बी हांवूच मुख्यमंत्री आसा, की ज्या निमित्तान हांव तरी म्हणटा की आमी गोंयांत रावन तशें पळोवंक वचत जाल्यार कोंकणीच्या मळाचेर ज्या पद्दतीन प्रायवेट सेक्टरान तांच्यांनी काम करपाक जाय म्हणजे ते तेंच्यांनी खरोखरूच तोखणाय करपाक जाय आनी तांच्यांनी केल्लें काम जें आसा पळय न्ही आमी जतनाय घेवपाक जाय. म्हणून तर कोंकणी अकादमी ही एका बारीकशा हातूंतल्यान त्या कितल्याशाच दिसांनी भायर सरनासली, तिका भायर सरून एक निदान बरें ऑफिस, बरें दालन हेंय म्हाज्याच टेन्युअरांतल्यान जालां. हांव त्या खातीर मुद्दामून हें मेन्शन इतक्याच खातीर केलें कारण एकदां जो पर्यंत हांवूच सांगना जाल्यार लोकांक कळचें ना. म्हाज्या खातीर सांगपी घडये कदाचित दुसरो कोण आसचो ना, म्हणून हांवें मुद्दामून हें सांगपाचें काम केलें. कारण ह्या मळाचेर म्हाकाच उलोवपाची संद आसा, कारण आपूण केल्लें काम जो पर्यंत सांगना
कारण विशिष्ट लोकांचें काम सांगपी विशिष्ट लोक आसतले, पण म्हाज्या सारकेल्या एखाद्या सामान्य तरणाट्याचें काम सांगपी हें हांवें लोकांच्या मुखार दवरपाक जाय म्हणून हांव उलयलो. हें आयज हांव मुद्दामून म्हणजे सगळ्या भुरग्यांक कळपाक जाय म्हणूनच हांव हें मुद्दामून उलयलो. म्हाका चड उलोवपाचो ना, पण आयज मुद्दामून ह्या युवा महोत्सवाक उशीर का जायना, पण आयच्या सकाळी फुडें जरी म्हाका सांगलें तरी सुद्दां म्हाका भाशेचो मोग आसा. हांवें म्हाजो राग म्हणजे हांवें म्हाका जाका म्हणटात की म्हाजो इगो ना म्हाका, कारण हांव हें पद जर भुशयता आसत जाल्यार तें म्हाज्या तरणाट्यां खातीर भुसयता, म्हाज्या गोंया खातीर भुसयता. म्हणून हांवें इगो सायडीक दवरून सकाळी सांगल्या उपरांतूय बी आतांय हांव आयलो की हांव हें दवरपाचें काम हें सातत्यात हांव गोंया खातीर हें करीत आसा. म्हणून हांव परत एकदां म्हणजे कोंकणी भाशा मंडळ हांचें अभिनंदनूय करता की तेंच्यांनी अशा पद्दतीचे उत्सव मनयता आसतना हांव मुद्दामून म्हणजे सगळ्यांक बरोबर घेवनूय करप तितकेंच गरजेचें आसा. खरें म्हणजे आमचो नाटेकार बाब वयर आसपाक जाय आसलो, ती तेंच्यांनी दखल घेवची, कारण तो दिवचलचो पयलो नागरीक आसा. त्या ती ताजीय दखल घेवप हें तितकेंच गरजेचें आसा. आनी सातत्यात म्हणजे प्रत्येकाचो मान हो प्रत्येकाक दिवप हें तितकें गरजेचें आसा आनी हो तुमी दिवचो हें तुमच्या लागीं मागता, कारण हीच शिस्त फुडल्या आमच्या भुरग्यांक सातत्यात वता. म्हणून आज परत एकदां हांव तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. खूप खूप देव बरें करूं. भोमानिस्त डॉक्टर प्रमोद सावंत, तुमी आस्तेन काम करतात आनी कोंकणीची अशीच सेवा तुमच्या हातांतल्यान घडची अशी आस्त बाळगिता. फुडल्या सुवातेर हांव मागता येवकाराध्यक्षा कडेन भोमानिस्त दोतोर चंद्रकांत शेटये हांच्यांनी मुखेल सोयरे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां मानचिन्ह भेटोवचें. खूप खूप देव बरें करूं. आपल्या व्यस्त वेळापत्रकांतलो वेळ काडून हांगा पाविल्ले बद्दल तुमचे दोतोर प्रमोद सावंत तुमचे आमी उपकार मानतात. खूप खूप देव बरें करूं. फुडल्या सुवातेर हांव मागता 26वो गोवा युवा महोत्सव हाचे संयोजक भोमानिस्त तन्वी पळ हाणें ह्या खिणार आपले उलोवप करचें. तशेंच आमचे मदीं दिवचलचे नगराध्यक्ष हांगा नाटेकार बाब आसात. मागता वैभव हांचे कडेन ताणें तांकां मानान माचयेर हाडचें. हांव मागता भोमानिस्त विजय कुमार नाटेकार हांच्यांनी माचयेर येवचें. आमचे मुखार येता संयोजक भोमानिस्त तन्वी पळ. नमस्कार. कोंकणी भाषा मंडळ युवा जैतिवंत दिवचल आणि नारायण झांटये वाणिज्य महाविद्यालय आयोजित 26वो गोवा युवा महोत्सवाक माचयेर बशिल्ले मानिस्त आणि हेर पदाधिकारी, सर्तक, प्रेक्षक आणि म्हज्या दिवचलकारांक मुखेल संयोजक ह्या नात्यान हांव तन्वी शर्मिला मिलिंद पळ येवकार भेटयता. गेली 3 दशकां हो माटो गोंयची अस्मिताय आणि दायज राखून दवरपी दवरणे कशें काम करता आणि जापसालदारकेन फुडल्या पिळगे मेरेन पावयता. कारण जायते जाण दीस रात आपली पुराय शक्त ह्या कार्यान ओंपता आणि अशा दरेका गोंयकाराक म्हजो सलाम. युवा महोत्सव हो एक प्रवास. माटवाल चालू आसा तो फकत 2 दिसांचो अपूर्बायेचो सुवाळो, पूण गोवा युवा महोत्सव ही एक प्रक्रिया, एक उर्बेभरीत प्रवास. आणि म्हणूनच आमी फक्त वांटेकारीच जायना पूण महोत्सव जियेतात. गेली सलग 25 वर्सां महोत्सव विंगड विंगड सामाजीक विशयांचेर भाश्य करता आणि तशेंच तांकां तेंको दिवन भोवसाच्या नजरेन उजवाडाक हाडटा. एका वेळार
कोणच्याक बोवाळ घालपी प्रेक्षक उपरांत ह्या माचयेर सर्तक म्हणून वावरता आनी तेच सर्तक आयज महोत्सवाचे मुखेल संयोजक म्हणून आपले मत उक्तायता तेन्ना माटवाची ही मान उंच जाता. होच महोत्सवाचो जैतिवंत प्रवास. हो प्रवास एका युवा कलाकाराक घडयता आनी उपरांत तो समेस्त गोंयभर आपली कला फाकयता. कोण तरी केरी ढोल बांधता तर कोण काणकोणां तरंगां नाचयतात. म्हापशा तयारी जाता कवनाची तर पेडण्या सराव जाता नाचाचो. देखून आयज फुल्लो हो माटो दिवचलचो. हो प्रवास असो सदाकाळ चालू उरचो. दरेक युवा तरणाटो घडचो. कलाकाराच्या कलेचो परमळ सगळ्या कडेन घुमचो आनी गोंयकार नामवंत जावचो, जैतिवंत जावचो. कारण हो आसा गोंयकारांचो उत्सव युवा महोत्सव, तरणाट्यांचो उत्सव युवा महोत्सव. देव बरें करूं. देव बरें करूं. भोमानिस्त तन्वी पळ. फुडल्या खिणार हांव मागता येवकाराध्यक्षा कडेन की ताणें आमचे मदीं उपस्थित आसा वेदीर दिवचलचे नगराध्यक्ष भोमानिस्त विजय कुमार नाटेकार हांकां फूल झाड भेटोवचें आनी तांकां येवकार दिवचो. सत्राय लोकमांड ही सर्त उक्तावण सुवाळ्या उपरांत रोखडीच जातली. सगळ्या सर्तकांनी आपली तयारी दवरची. तशेंच टिओची चाचणी फेरी महाविद्यालयाच्या कॉन्फरन्स सभाघरात चालू आसा हाची सत्राय घेवची. देव बरें करूं. पुलीस वाटेर हांव पळयता युवा जैतिवंत ह्या पंगडाचे अध्यक्ष डॉक्टर मानसी पावसकरांचे कडेन आपले उलोवप करचें. नमस्कार. माचेर बसलेले मानेस्त, सर्तक, प्रेक्षक आणि जमिल्ल्या सगळ्यांक माझो नमस्कार. हांव मानसी पावसकर तुमकां सगळ्यांक 26व्या गोवा युवा महोत्सवाक माये मोगाचो येवकार दिता. 25 आवृत्ती उपरांत विसव घेवन 26वो गोवा युवा महोत्सव नव्या उर्बेन आणि नव्या उमेदीन परत एकदा सुरू जाता आणि तो आयोजीत करताना युवा जैतिवंत ह्या पंगडाचे अध्यक्ष म्हूण म्हाका खोस भोगता. हे माये अस्मिताये तुका ही होरवणी, उर्बा देणी अमृतवाणी जैतिवंत कोंकणी. जाणी म्हटले त्या क्षणे गोंयबापांचे दिवचले. आणि अशा जैतिवंत मातयेंतलो आमचो पंगड युवा जैतिवंत. आमच्या पंगडा विशीं सांगचें म्हटल्यार गेली 10 वर्सां एकवट आनी एकसाराचें गीत गायत युवा जैतिवंत रक्तदान शिबीर, सूत्रसंचालन कार्यशाळा, झाडारोपण अशे साबर कार्यावळी घडोवन हाडटा. लोकवेदाची जतनाय करून त्याचेर अभ्यास करप आनी मुखार व्हरप ह्या पंगडाचें खाशेलेपण. तशेंच भतग्राम.com ह्या संकेतस्थळा वरवीं दिवचलची म्हायती सगळ्यां पर्यंत पावोवपाचें काम ते बी आमी करता. आनी ह्या वर्सा गोवा युवा महोत्सव आमकां आयोजीत करपाची संदी मेळ्ळी, हो भोवमान मेळ्ळो हें हांव अपुर्बायेन सांगता. हांगा एक गजाल तुमकां हांव सांगूंक इच्छिता. एका महोत्सवाची गिरेस्तकाय म्हळ्यार तातूंत अपार मेहनत करून आपली कला सादर करपी सर्तक. सर्त म्हणून सर्तक न्हय तर सर्तक म्हणून सर्त. सगळ्या सर्तकां लागीं मागणें की सर्त जैतिवंत करा. इनामां तुमी जिखतलेच, तशेंच त्याच बरोबर तुम्ही भौसांची मनां जिखतले ही आस्त बाळगिता. निमणे कडेन 26वो गोवा युवा महोत्सव आयोजन करपाची संद आमकां दिल्या बद्दल आनी दिवचलकारांच्या वतीन हांव कोंकणी भाशा मंडळाचे उपकार आठयता. देव बरें करूं. खूब खूब देव बरें करूं डॉक्टर मानसी. फुडले सुवातेर स्मरणिकेचे प्रकाशन हांगा आमचे मुखार जाता. गोवा युवा महोत्सवाची ही स्मरणिका जातून कलाकारांचे विचार आसात आनी तरणाट्यांचो वावर आसा आनी जे युवा महोत्सवान घडयलें तें तातूंत आसा. म्हाका ह्या वेळार डॉक्टर भोमानिस्त प्रेमेंद्र शेट हांचे कडेन तुमी ह्या वेळार स्मरणिकेचें उक्तावण करचें.
17 लोकनाट्य सर्त माची दोनाचेर सुरू जातली. परीक्षक पाविल्ले आसा, सर्तकांनी हाची नोंद घेवची. तशेंच ट्रिओ ही सर्त सुरू जाल्ली आसा महाविद्यालयाच्या कॉन्फरन्स सभाघरात. शूटिंग सर्तीचे पेन ड्रायव्ह बेगीतल्या बेगीन येवकार कक्षा कडेन हाडून दिवचे. ह्या वेळार स्मरणिकेचे प्रकाशन हांगा जाता. परत एकदा जोरान आनी नेटान ताळ्यो जावनी. मोरुलो हो 26व्या गोवा युवा महोत्सवाचो स्मरणिका तुमच्या मुखार हांगा प्रकाशीत जाली. लोकनाट्य ह्या सर्तीक सुरवात जाल्ली आसा हाची नोंद घेवची. फुडले सुवातेर हांव आपयतां मये मतदारसंघाचे आमदार भोमानेस्त प्रेमीन शेठ हांचे कडेन आपले उलोवप करचें. नमस्कार. गोंय सरकाराचे राजभाषा संचालनालय, कोंकणी भाशा मंडळ, जैतिवंत युवा दिवचल आनी नारायण झांटये महाविद्यालय हेच्या वतीन आयज 26वो युवा महोत्सव आमच्या ह्या दिवचल भुमीन जाता. आनी हेचे उक्तावण सोहळ्याक आत्ताच आमच्या मदीं आसलेले गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जी, तशेंच येवकार अध्यक्ष म्हणून ज्यांच्यांनी पद भुशयलें आनी ह्या जैतिवंत युवकांक सगळ्यांक एकत्र करून हो युवा महोत्सव लागीं करपाक लागून आयज आयोजन समितीचे येवकार अध्यक्ष डॉक्टर चंद्रकांत शेटये, तशेंच गोवा कोंकणी भाशा मंडळाच्यो अध्यक्षा सौ रत्नमाला दिवकर, उपाध्यक्ष श्री रुपेश थाणेकर, हेर मानेस्तां पैकी नारायण झांटये कॉलेजचे प्रिंसिपल श्री राजेंद्र कुमार जुवेकर, मानसी पावसकर, तन्वी पळ, समोर बसलेले सगळे मान्यवर, उपस्थित युवक युवती, पत्रकार बंधू आनी मोठ्या संख्येन भावांनो भयणांनो, 26वो युवा महोत्सव हो आयज दाखोवन दिता आमच्या गोंय राज्यांतल्या सगळ्या युवकांची उर्जा आनी सामर्थ्याचो हो उत्सव आसा. आमच्या गोंयांत जो उत्सव हांगासर युवकांनी घडोवन हाडला त्या बद्दल हांव पयले सुवातेर कोंकणी भाशा मंडळाचे चडांत चड उपकारी आसा, आभार मानता. म्हाका तुमच्या समोर उलोवपाक दिली ह्या बद्दलूय हांव तेंचे आभार मानता. मित्रांनो, गोंय सरकार म्हणजेच आतांच आमचे मुख्यमंत्र्यांनी उलोवन गेले, आमच्या तरुणाईची कशी काळजी घेवप हे आमच्या गोंय सरकाराचें एक ध्येय आसा. तशेंच ज्या पद्दतीन आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी यांच्यांनी जे प्रथम 4 पैलू आसात तितूनसून युवा शक्ती, महिला शक्ती, गरीब कल्याण आनी किसान कल्याण हे जे 4 पैलू आसा हितूनसून युवा शक्तीची कशी उदरगत जावची हेजेर चडांत चड आमचे प्रधानमंत्री भर दिता आनी आमच्या युवकांक प्रेरीत करता की आमच्या देशाची प्रगती जातलो जाल्यार आमचे युवक सक्षम जावंक जाय हे तेंचें स्वप्न आसा. आयज आमच्या गोमंतक भुमींतले सगळ्या युवक युवतींक हांव आवाहन करता, आमच्या देशाच्या उन्नतीक लागून आमच्या गोंयांतसून सुद्दां आमच्या युवकांचें योगदान जावचें अशें हे प्रार्थना करता. जशें म्हणटा की युवा सक्षम जर आसलो जाल्यार देश सक्षम जाता आनी हे घडीक सत्य जर करून दवरतलो जाल्यार आमच्या भितर, सगळ्या भितर, आमच्या युवकां भितर किंवा सगळ्या भितरच पॉझिटिव्ह थॉट्स, पॉझिटिव्ह थिंकींग आसप हे खूब गरजेचें आसा. मित्रांनो, आमी सगळे जाण अपयशाक भियेता, पण अपयशा वाटसून यश निश्चित येता हे युगे युगे ठरलेलें आसा. हांव एक उदाहरण दिता
थॉमस एडिसनाचे, जे सायंटिस्ट ज्यांच्यांनी 10,000 वेळा ते अपयशी ठरले आणि शेवटी बल्ब तयार करपाक लागून ते यशस्वी झाले. हे उदाहरण म्हणजेच अपयशा फाटसून यश निश्चित आसा हे हांव हांगासर सांगूंक सोदतां. आयज आमच्या युवतींक हांव सांगपाक सोदतां, कितलेय जरी कठिनाई आसल्यो जाल्यार अपयशाची तमा न बाळगता फक्त आनी फक्त पॉझिटिव्ह थॉट्स धरून आपले मार्गक्रमण करा. संत तुकाराम म्हणटात, जमनीशी नाळ बाळगावे आणि आकाशाची स्पर्धा करावी. म्हणजेच कितें, मनशान आपले पांय जमनीचेर दवरून स्पर्धा करता आसतना आकाशाची करावी. आमकां स्काय इज अ लिमीट आमी अशें जर धरलें जाल्यार स्पर्धा करपाक आमकां लिमीट जें आसतालें तें आमी ठरोवचें. आयज APJ अब्दुल कलाम जे म्हणटात, स्वप्न अशें बाळगा जे साकार करपाक जाय. अशा तरेची स्वप्नां आमच्या भुरग्यांनी पळोवची आनी आमच्या गोंय सरकारान जी एक आशा दवरलेली आसा, आमच्या युवकां कडसून जी आशा दवरलेली आसा त्या आशेची पूर्तता करची. आयज म्हाका हांगासर सांगपाक खूब खोस बसता, आमच्याच दिवचल गांवचो एक भुरगो, 22 वर्सीय भुरगो शिवम सत्यवन हरमलकर, जेणे आपल्या 22 वर्साच्या पिरायेन उत्कृष्ट असो फोटोग्राफर आणि फिल्म मेकर म्हणून जी नामना जोडलेली आहा त्या शिवम हरमलकराचे म्हाका एक तोखणाय करीन दिसता. आमच्यातलो जो भुरगो जेणे 86 देशाच्या कॉम्पिटिशनान भाग घेतलो आणि रनर्स अप जालो म्हणून आमच्या ह्या गोंयचें नांव तांणी रोशन केलें. अशेच अनेक युवक फुडें सरून वेगवेगळ्या स्तराचेर वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आमचे गोंयचें नांव रोशन करचें, जेणे करून आपले पर्सनल लायफ सेक्युअर करपाक लागून हो मोठो आनंदाचो क्षण आसतलो. आयज कोंकणी भाशा मंडळान फुडाकार घेवन तशेंच जैतिवंत दिवचल युवा दिवचल ह्या पंगडान जो फुडाकार घेतलो आनी आमच्या गोंयांतल्या सगळ्या तरुण तरुणाईंक हो आयचो संद दिली म्हणून तांचे सगळ्यांचे मना पासून अभिनंदन करता. हांव व्यासपीठाचेर आसलेले आमचे नगराध्यक्ष विजय कुमार नाटेकर यांचेय अभिनंदन करता. आयज नवनिर्वाचित विजय कुमार नाटेकर हांकां दिवचल नगराध्यक्ष पदाचो पदभार सांबाळून काहीच दीस जाल्ले आसा. त्यांच्याय बी कार्याक शुभेच्छा व्यक्त करता. तशेंच तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. लोकमांड ही सर्त सुरू जाता. मागता सर्तकांकडे तांच्यांनी माचे फाटल्यान संपर्क सादचो. तशेंच सत्राय फास्की सर्त सुरू जाता. कोंकणी पॉप सर्तीचे ट्रॅक तुमी येवकार कक्षा कडेन हाडून दिवचे. तशेंच ट्रियो सर्तीची चाचणी फेरी सुरू जाल्या. हांव मागता फुडल्या सुवातेर येवकाराध्यक्ष भौमानिस्त दोतोर चंद्रकांत शेटये हांच्यांनी मानाचे सोयरे मयी मतदार संघाचे आमदार भौमानिस्त प्रेमीन शेट हांकां मानचिन्ह भेटोवचे. देव बरें करूं सर. एक संशोधक अभ्यासक भौमानिस्त राजेंद्र कुमार जुयेकार नारायण झांटये महाविद्यालयाचे प्राचार्य. हांव मागता तांच्यांनी ह्या खिणार आपल्या मनातले उमाळे व्यक्त करचे. ताळयांच्या आवाजान आमी येवकार दिवया भौमानिस्त राजेंद्र कुमार जुयेकार. देव बरें करूं. व्हेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल. आयच्या ह्या 26व्या युवा महोत्सवाचे मुखेल सोयरे भौमानिस्त दोतोर प्रमोद सावंत, येवकाराध्यक्ष डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी, मानाचे सोयरे मिस्टर प्रेमेंद्र शेट, कार्याध्यक्ष श्री बांबोळकर,
कोंकणी भाशा मंडळाची अध्यक्ष मॅडम रत्नमाला दिवकर, युवा जैतिवंत दिवचल हाचे अध्यक्ष डॉक्टर मानसी पावसकर, मुखेल संयोजक मानेस्त तन्वी पळ, उपाध्यक्ष कोंकणी भाशा मंडळ श्री रुपेश ठाणेकर, चेअरपर्सन ऑफ बिचोली म्युनिसिपल काउन्सिल श्री नाटेकर, माचे सकयल बसलेले मानेस्त आणि युवक युवती, सगळ्यान पयलीं ह्या 26व्या युवा महोत्सवाक तुमकां सगळ्यांक परबी दिता. खूब खोशी जाता, हड्डे एकदम फुलता, कारण हो युवा महोत्सव झांट्ये कॉलेजीच्या प्रांगणांत जाता. म्हाका उगडास जाता ज्या वेळार युवा जैतिवंताची टीम म्हाजे कडेन येयली रिक्वेस्ट करपाक की सर आमी ह्या वर्सा 26वो युवा महोत्सव जो जातलो हो नॉर्थ गोवान करपाचें ठरयलां आनी हो घडोवन हाडपाक तुमचो प्रिमायसीस आमकां जाय पडटलो. विदाउट थिंकींग एनीथींग, without giving a second thought, I said definitely it has to happen in our college, and I'm very proud and we are very privileged to have this Yuva Mahotsav in our college. त्याचप्रमाणे आमच्या कॉलेजचे चेअरपर्सन श्री प्रवीण झाटे, immediately I sent the proposal to the chairman also Shri Praveen Zate, without thinking anything about it, said yes, definitely it will happen in our college. And that is the way how हो जो युवा महोत्सव आज साजरो जाला तो आमच्या कॉलेजीन साजरो जालो. On behalf of management, on behalf of teaching, non-teaching staff and students of our college, हांव कोंकणी भाशा मंडळाक त्याच प्रमाणे युवा जैतिवंत दिवचल हांकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. कारण आमचे जे कॉलेजीचे भुरगे, कारण पार्टिसिपेट जाता आसतना एक टीम पार्टिसिपेट जाता आनी आमच्या ह्या भुरग्यांक ह्या उत्सवान भागीदार जावपाक हांगा ही संद मेळ्ळी, त्या खातीर मनानसून उपकार आठयता. आज आमी पळयतात शिक्षण खूब फुडें वचत आसा. NEP 2020 ही लागू जाल्या आनी अंडर NEP 2020 माय भाशेक, मातृभाषा हेका खूब म्हत्व आसा. फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री of our education sector, particularly for higher education, under modern Indian languages introduced केल्या. And first time in the history of Zate College, Marathi आणि कोंकणी हे दोनूय सब्जेक्ट आमी इंट्रोड्यूस केल्यात आणि भुरगे एकदम मन लावन शिकतात. आणि हे सब्जेक्ट जे इंट्रोड्यूस केल्यात ते सेकंड इयर लेवलाक इंट्रोड्यूस केल्यात. आज आमी पळयतात खंयच्याय इंटरव्यूक आमी गेल्या उपरांत कोंकणी भाशेचें ज्ञान हे कंपल्सरी आसता. आणि जेन्ना टिचर्साची इंटरव्यू आमी घेतात तेन्ना खुबशे टिचर्स गडबडटात. कारण आज आमी पळयतात युवा हे अभ्यासा पासून पयस गेल्यात. तांकां अभ्यासाक लागीं जर हाडपाचें जाल्यार आमी म्हाका दिसता मातृभाशेंतल्यान तांकां चड लागीं हाडूंक शकतात. आनी हे जे युवा आसात तेंचो फोकस एप्रोच ना. आतां फोकस म्हटल्यार कितें? आमचे ह्या सुवाळ्याचे येवकाराध्यक्ष डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी सरान मेन्शन केले स्वामी विवेकानंदाचे. एक दीस स्वामी विवेकानंद ड्युरींग हीज शिकागो विजीट अशेंच चलताले आनी तांकां थोडे तरणाटे एअर गन घेवन बलून फोडटा आसतना दिसले.
आनी ते एअरगनाचो नेम धरताले आनी बलून फोडपाचो प्रयत्न करताले. तांकां पळोवन स्वामी विवेकानंद हांसले. हांसल्या बरोबर ते युवक एकदम तांकां राग येयलो. हे यू, दे सेड, वाय यू आर लाफिंग? स्वामी विवेकानंदान कांयच म्हटलें ना. तेंच्यांनी जस्ट स्मायल केले. तुजे कडेन जाता? ही सेड येस, आय विल डू इट. तेंच्यांनी एअरगन घेतले आनी ठक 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 एके लायनीन सगळे बलून फोडले. आनी एअरगन परत दिता आसतना म्हटलें, कॉन्सन्ट्रेशन माय बॉय, कॉन्सन्ट्रेशन. आजकाल आमच्या युवकाक फोकस्ड एप्रोच जाय, कॉन्सन्ट्रेशन जाय. आनी असले हे युवा महोत्सव जेणे करून तुमकां एक धैर्य मेळटलें, फोकस्ड एप्रोच मेळटलो. आय विश all the participants all the best for this 2 days event. Thank you very much, and our college will be always there with Kokani Bhasha Mandal. Thank you. देव बरें करूं सर. सत्राय ट्रिओ ह्या सर्तीची चाचणी फेरी सुरू जाल्ली आसा. सर्तकांनी हाची नोंद घेवची. तशेंच आयले तशें गायले ह्या सर्तीची चाचणी फेरी सुरू जाल्या. खेळ स्ट्रीट प्ले ही सर्त कांय खिणा भितर फॉयर एरियन सुरू करतात. मागता सर्तकां लागीं थंय बेगिनात बेगीन पावचें. फुडले सुवातेर हांव पळयता 26व्या गोवा युवा महोत्सवाचे कार्याध्यक्ष भौमानेस्त कलानबाब बांबोळकर हांचे कडेन आपलें उलोवप करचें. नमस्कार. कोंकणीचो महापुरुश शणै गोंयबाबाच्या दिवचल म्हालात जावपी 26व्या गोवा युवा महोत्सवाचो कार्याध्यक्ष म्हणून तुमच्या मुखार उबो रावतना म्हाका भोव खोस भोगता. आमकां कोंकणी अस्मिताय पटोवन दिवपी ह्या महापुरुशाक हांव वेळार नमन करतां. माचयेर बशिल्ले सगळे मानादीक तशेंच माटवांत आशिल्ले सगळे कोंकणीचे दिग्गज वावुरपी कोंकणी मनीस हांकां म्हजो नमस्कार. कार्याध्यक्ष म्हूण तुमच्या मुखार उबो रावतना सार्थ अभिमान आसा आनी जापसालदारकेची जाणीव आसा. कोंकणी भाशेक जाणें आपली म्हणून समजून वावर केला, कोंकणी सरस्वतीची सेवा केल्या त्या सगळ्यांक ह्या माचये वयल्यान म्हजो सलाम. इश्टानो, ल्हानपणासान घरांत कोंकणी वातावरण, कोंकणी बरोवपी, कोंकणी नाटककार, कथाकार, कवी तशेंच कोंकणी वावुरपी हांच्या घरांत येवप वचप जातालें, उलोवप जातालें, पळोवप जातालें. आपल्या भाशे विशीं अभिमान दिसतालो. अशा वातावरणान आमी वाडलीं. पयल्या युवा महोत्सवाक हांव 6वेक 5वेक असो आसतलो. आमच्या खातीर तेन्ना युवा महोत्सव म्हणल्यार मजा कशी. आमी माटवांत माचये वयल्यो सर्ती पळयत मजा करप. तातूंत कोंकणी गितां आयकप, मायम पळोवप, नाटकुली पळोवप, पंगड करता तो मजा मस्ती पळोवप. काणकोणची तरंगां अजून दोळ्या मुखार येतात. तरंगां घेवन नाचपी काणकोणचो प्रशांत कामत अजून याद आसा. सावयवेरेचो सख्यारी, अंत्रूज गुडयो हे तेन्नाचे पंगड आपले कशे दिसताले. पुनम पै बोरये म्हणजेच म्हजी आते भयण उच्च माध्यमीक आंगले हायस्कुलांत शिकतना पयले ते 3ऱ्या युवा महोत्सवांत ताणें आप उलोवप सर्तींत हॅट्रीक केल्ली, ताजें कौतूक दिसतालें. म्हजो पप्पा श्रीधर कामत बांबोळकर लोक अदालत घेतालो, तें बी कितें तरी वेगळेंच दिसतालें. 5 वर्सां मडगांव युवा महोत्सव जावन जेन्ना 6वो युवा महोत्सव गोवा आमच्या नागेशी जालो तेन्ना हांव 10वेक आसून लेगीत खूब मजा केली. ते म्हणसर हो महोत्सव म्हणल्यार आमचो घरचो उत्सव कसो जालो. युवा महोत्सव दर वर्सा खंय आनी केन्ना आसतलो हाची उत्सुकता दर वर्सा आसताली. राज दिपालो पुराय जोशान भरिल्लो स्ट्रीट प्ले, आबोल्या आबोल्या हे काणकोणचे पॉप, भावेशालो केळाघड हो हांगाच फामाद जालो आनी काळजात सासणाचो उरलो. एकनाथ नायक, राजदीप नायक हांची मुस्तायकी सदांच याद उरपा सारकी. प्रमोद महाडेश्वर सर हांचो मादय मादयचो गजर, पुणानंद काकालें येवकार गीत अजून काळजान घट आसा. इश्टानो, हें म्हजे खातीर सगळी प्रेरणा थारली. हें आमचें दायज, आमची संस्कृती हाची जाणीवकाय जावपा वेळार युवा महोत्सवाच्या यादींनी भर घाली. करता करता एकनाथ नायक जाका आमी एको म्हणटालीं, ताणें 7व्या वाळपय जाल्ल्या गोवा युवा महोत्सवांत म्हाका सर्तक म्हूण माटवांत व्हेलो. अंत्रूज घोडयांचो भार तेन्ना जितू, परेश, नित्या मामा हांचेर आशिल्लो. फुडें
अंत्रुज घडयो ही संस्थेची जापसालदारकी म्हज्या भुजार आयली. युवा महोत्सवात एकदा तरी जैतिवंत जावप आनी मागीरूच आयोजनात वचप ही मोख नदरे मुखार आशिल्ली. आनी तें सपन वास्को जाल्ल्या गोवा युवा महोत्सवात साकार जालें. तेन्ना जग जिकिल्ल्याचो आनंद जालो. कोंकणी आमची आनी आमी कोंकणी खातीर ही भावना आनी घट जाली ती ह्याच युवा महोत्सवाच्या माटवांत. तेन्ना वांगडा म्हजी भयण तन्वी, प्रसन्न, खुशबू, राज, कन्या, अमोघ, समता, कौशिक, श्रुती, साईदत्त आनी हेर अंत्रुज घोड्याच्या वांगडा बरोबर ही जैतिवंत ट्रॉफी मानान हातान घेतली ती ह्याच युवा महोत्सवाच्या माटवांत आमी सगळीं घडलीं, एकठांय आयलीं. ह्याच माटवांतल्यान प्रेरणा घेवन अंत्रुज घोड्योच्या माचये वयल्यान जायत्यो कार्यावळी केल्यो करतात आनी करत आसतले. गोवा युवा महोत्सवांतल्यान घडिल्ली अंत्रुज घोड्यो कांय संस्थां मदली एक अशी संस्था आसतली जी गोवा युवा महोत्सव सोडून आनीकूय हेर कोंकणी खातीर कार्यावळी करत आसतात. हें सांगपाक म्हाका आज खूब अभिमान भोगता. कोंकणी हें अस्तित्व घेवन ही पिळगी घडली आनी घडटा हाचो मुजरत उल्लेख करून दिसता. देखून म्हजें आनी युवा महोत्सवाचें नातें एक भावनीक आनी वेगळें नातें हें अजुनूय तितलेंच घट्ट आसा. फुडें मागीर प्राची प्रवाळकर, ऋषिकेश कदम, अन्वेषा सिंबाळ हांचे खातीर आयोजनात पावलो. खांडेपारा, केप्यां, काणकोण, शेवटाक मडगांव जाल्ल्या युवा महोत्सवाची माची मंडळ आनी सजावट खेरीतपणान दाखोवन गेली. हें सगळें यादीच्या कुरकुटात आसा. ह्यो यादी कश्योच पयस वच्च्यो नात आनी सांगून सोंपच्यो नात. पूण ह्या सगळ्यांचो मुजरत उल्लेख करप गरजेचो दिसता. केन्ना एक निवळ प्रेक्षक, केन्ना परीक्षक, केन्ना संयोजक, केन्ना आयोजक हो युवा महोत्सवांतलो म्हजो प्रवास आज म्हाका कार्याध्यक्षा मेरेन पावयला. हे पुराय कोंकणी अस्मितायेच्या वावरांतले वाटेर जे बरे वायट अनुभव आयले. गौतमी, चेतन, सोहन सावड्डेकार, अनिरुद्ध चिमुलकार, दत्तू नायक, समरेश वांयगणकर, स्वप्नील तारी, मंगलदास भट, चेतन भाई अशी कितलीशीच नांवां घेवं कोंकणी मनशां जोडली तांचो हांव सदांच ऋणी. इश्टानो, हांव रंगांनी खेळपी चित्रकार. सगळे रंग जेन्ना एकठांय येवन एक सोबीत चित्र काडटा तें पळोवप्याक खूब आवडटा. सारकें आमच्या गोंया भशेन आमचें गोंय वेगळ्या वेगळ्या रंगांनी नटलां आनी हे रंग एक जावन गोंयाक वेगळी वळख दितात. तीच वळख जी ह्या दिवचल म्हालान इतलो तेंप जपल्या. दिवचलच्या सुर्ल्या गांवांत श्री सिद्धेश्वराची आराधना करून शिगम्याचो मेळ मांडवी न्हंयचेर वशिल्ल्या सुर्लाच्या मशिदी कडेन वता. थंय भक्तिभावान सगळ्या धर्माचे लोक एकठांय येतात. मुसलमान भाव हिंदू भावाक केळी आनी नाल्ल दिवन येवकारता जाल्यार हिंदू भाव पिराक साखर आनी उजवाती भट्टेतात. मौलवी साहेब सगळ्यांच्या बऱ्या खातीर प्रार्थना करता जाल्यार हिंदू भाव तालगडी खेळत पीर साहेबाची भक्तीची पदां गायतात. केदी व्हडली एक्सराची मिरास ही 26वो गोवा युवा महोत्सव ह्या एक्सराच्या उपक्रमांत जाता हाची म्हाका खूब खोस भोगता. युवा महोत्सवांतल्या माटवांतले हे 2 दीस कोंकणी संस्कृताये वांगडाच सगळ्यांची काळजां जोडपी आनी एकठांय हाडपी थारुनी. म्हाका कार्याध्यक्ष म्हणून जाणी संद दिल्या तांकां सगळ्यांक दिनवास. देव बरें करूं. गोवा युवा महोत्सव जैतिवंत जावं. जय गोंय, जय कोंकणी. खूब खूब देव बरें करूं. चत्राय लोकनाट्य ही सर्त सुरू जाता. मागता सर्तकांकडे बेगीतल्या बेगीन तुमी लोकनाट्य सर्ती खातीर थंय वचचे. GA 035446 आणि GA 03AF 7889 ही गाडी ह्यो गाडयो येरादारीक त्रास करतात. मातशे तुमी आपले गाडयो काडच्यो. इश्टानो, वेळ वता खीण उरता पण मानेस्तांची उतरां आमच्या काळजान सदांच उरता. आमी मानेस्तांक ह्या खिणार मानचिन्ह भेटोवया. हांव मागता येवकाराध्यक्ष भौमानिस्त दोतोर चंद्रकांत शेटये हांच्यांनी मानेस्तांक मानचिन्ह भेटोवचे. पयले सुवातेर कोंकणी भाशा मंडळ अध्यक्ष भौमानिस्त रत्नमाला दिवकार, तशेंच कार्याध्यक्ष भौमानिस्त कलानंद बांबोळकार, प्राचार्य नारायण झांटये महाविद्यालय भौमानिस्त राजेंद्र कुंभारजोयेकार. सर खूब खूब देव बरें करूं. भौमानिस्त कलानंद बांबोळकार, तशेंच प्राचार्य भौमानिस्त राजेंद्र कुमारजोयेकार, कोंकणी भाशा मंडळाचे उपाध्यक्ष भौमानिस्त रुपेश ठाणेकार, युवा जैतिवंताचे अध्यक्ष डॉक्टर मानसी पावसकर, दिवचल नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष
भोमानिस्त विजयकुमार नाटेकर, मुखेल संयोजक भोमानिस्त तन्वी पळ, खूप खूप दिनवास. तशेंच हांव मागता कोंकणी भाशा मंडळाच्यो अध्यक्ष भोमानिस्त रत्नमाला दिवकार हांच्यांनी येवकाराध्यक्ष भोमानिस्त डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हांकां ह्या खिणार मानचिन्ह भेटोवचे. खूप खूप देव बरें करूं. उक्तावण सुवाळ्याचो निमाणो खीण कोंकणी भाशा मंडळाचे उपाध्यक्ष भोमानिस्त रुपेश ठाणेकर हांचे कडेन मागता उपकाराचे उलोवप करचे. हॅलो. कोंकणी भाशा मंडळ गोंय आयोजीत 26वा गोवा युवा महोत्सव जोड पालवन युवा जैतिवंत दिवचल आणि नारायण झांटे वाणिज्य महाविद्यालय. सगळ्यांत पयलीं माचे वयल्या सगळ्यांक हांव मना काळजांतल्यान उपकार आठयता तेंचे. कारण म्हाका खबर आसा वत खूब येता, माटवान बसलेल्यांक सगळ्यांक बरे फॅन आसा आनी माचेर आसा तांकां सगळ्यांक गरमी आसा. आनी हे सगळे थारोवन सायडीक दवरून फाटले 2 वरां कंटिन्युअसली माचेर बसप. तुमी सगळे सर्तक्यातले हांगासर आपापली कवनां सादर करतले आनी सकयल सरतले. तुमकां गरमी लागची ना किंवा थाकायूय लागची ना. तरी आसतना माचे वयल्या सगळ्यांक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण तांच्यांनी 2 वरां तग घेतलो म्हणून. उक्तावण सुवाळ्याक आतांच आमच्या मदीं असले गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां मना काळजांतल्यान कोंकणी भाशा मंडळाच्या वतीन हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे सोयरे आमच्या मये मतदार संघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, येवकार अध्यक्ष डॉक्टर चंद्रकांत शेटये, दिवचल नगरपालिकेचे चेअरपर्सन बाप विजयकुमार नाटेकर, ज्यांच्यांनी बरे तरेन झांटे कॉलेज हांगा आमी कितें करूं शकता हें सांगलें. तेच कंटिन्युअसली फाटलीं कितकींच वर्सां कोंकणी लागून आपली सुवात किंवा ग्रावंड आनी आपले सगळे तन मन धन हे सगळें निवारून कोंकणीक लागून वावुरता. ते म्हळ्यार डॉक्टर झांटे कॉलेजचे प्रिंसिपल माचीर आसात तन्वी बांबोळकर, तन्वी पळ, कलानंद बांबोळकर, तशेंच पावसकर, कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष ताई रत्नमाला दिवकर, माची सकयले कोंकणी मोगी, वेगवेगळे पंगड आनी जे खास करून पत्रकार ज्यांच्यांनी सगळे कवरेज केली आता तांकां सगळ्यांक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. फक्त ही आतांची ही कार्यावळ सोंपली म्हणून अशें जाहीर करता. फुडली कार्यावळ जी आसा ती मुखार सरतली इतकेंच सांगता आनी थांबता. देव बरें करूं. खूब खूब देव बरें करूं भोमानिस्त रुपेश बाब ठाणेकार. आनी अशे तरेन गोवा युवा महोत्सवाची ही हो उक्तावण सुवाळो सोंपता आनी युवा महोत्सवाच्या सर्तीक सुरवात जातात. सगळ्या मानेस्तां लागीं मागता सभाघरांत बसका घेवची आनी फुडल्यो ज्यो सर्ती आसात ताचो आस्वाद घेवचो. खूप खूप देव बरें करूं. सगळ्या कडेन मागता मानेस्तां लागीं मागता ग्रॅफिटीच्या उक्तावण ह्या वेळार जाता. येवकार कक्ष जे आसा थंय मातशें तुमी आपली उपस्थिती दाखोवची. तशेंच सगळ्या पंगडाच्या मुखेल्यांनी माचेर येवचे. मागता सगळ्या पंगडाच्या मुखेल्यांकडे तांच्यांनी बेगीतले बेगीन हांगा माचेर येवचे. लोकमांड ही सर्त सुरू जाता. हांव मागता सर्तकांकडे बेगीतल्या बेगीन तुम्ही संपर्क साधचो. लोकनाट्य ही सर्त हांगा सुरू जाता. कोंकणी पॉप सर्ती खातीर जी सोंगां दिवपाची आशिल्ली ती फुडल्या 2 मिनटां भितर तुमकां येवकार कक्षा कडेन दिवची पडटली. उपकार करून पंगडा कडेन मागता तुमी सहकार्य करचें. फुडल्यो सर्ती वेगवेगळ्या वाठारांत सुरू जाल्यात वेगवेगळ्या सुवातींनी सुरू जाल्यात तेन्ना त्या सुवातींनी तुमी पावचें. लोकनाट्य सर्त, खेळ,
ट्रियो अश्यो साबार सर्ती सुरू जाल्यात उपकार करून बेगिनात बेगीन सर्तकांनी थंय पावचे. तशेंच मागता परत एक फावटी दर एक पंगडाच्या मुखेल्या कडेन तांणी बेगीतले बेगीन माचयेर येवचे. मागता पंगडाच्या मुखेल्या कडेन तांच्यांनी बेगीतले बेगीन माचयेर येवचे. एका पंगडाचे 2 जाण माचयेर येवचे. मुखेली आनी हेर वांगडी 2 जाण माचयेर येतले. मागता बेगीतल्या बेगीन तुमी माचयेर येवचे. एका पंगडाचे 2 सदस्य मुखेली आनी वांगडी तांच्यांनी माचयेर येवचे. कोंकणी पॉप हे ट्रॅक हाचो ट्रॅक जो आसा तो लास्ट 2 मेरेन तुमी पावोवपाक जाय. कोंकणी पॉप हाचो ट्रॅक तुमी 2 मेरेन पावोवपाक जाय. सगळ्या पंगडांनी हें लक्षांत घेवचें. तशेंच लोकनाट्य ही सर्त सुरू जाल्या तेन्ना तुमी थंय बेगिनात बेगीन पावचें. पास्की जी आसा ती फॉयर एरियेन सुरू जाल्या. बेगिनात बेगीन जे कोण उरल्यात ताणें आपली हजेरी लावची. खेळ ही सर्त सुरू जातली कांय खिणा भितर तुमी थंय पावचे बेगिनात बेगीन जाणे करून खेळ ही सर्त आमी बेगीन सुरू करपाक पावतले. लोकमान्य सर्ती खातीर हांगा आमी सुरवात करतात. जे जे पंगड लोकमान्य सर्तीक वांटेकार जावपाचे ताणें बेगिनात बेगीन माचयेच्या दाव्या वटेन तुमी येवचें. मागता दर एक पंगडाच्या 2 वांगड्यां कडेन तांच्यांनी माचयेर येवचे. पंगड मुखेली तशेंच हेर एक वांगडी तांच्यांनी बेगीतले बेगीन माचयेर येवचे. भोमानिस्त कलानंद बांबोळकार तुमी मागता बेगिनात बेगीन माचयेर येवचें. तुमच्या हांगा गरज आसा. सोपूत हांगा पंगडाच्या मुखेल्या खातीर आनीक एक वांगडी हांगा हाजीर आसा. तुमच्या मुखार हांगा युवा महोत्सवाचो खास असो सोपूत जो आसा तो वर्सावळीचो तो हांगा जाता. कलानंद बांबोळकार तुमी बेगिनात बेगीन माचयेर येवचें. शपथविधी उपरांत आमी रोखडेच लोकमांड ह्या सर्तीक सुरवात करता. मागता सर्तकांनी तयार रावचे. हांव मागता दर एक पंगडाच्या मुखेल्या कडेन ताणें एक पावल फुडें येवचें. ताच्या फाटल्यान त्या पंगडाचो वांगडी रावतलो. मागता पंगड मुखेल्या कडेन ताणें एक पावल मुखार येवचें. ताच्या फाटल्यान तुमचो मेंबर रावतलो. दुसरो मुखेल्याच्या फाटल्यान रावात. एकूच लायन मेंटेन करा न्ही. एकूच लायन मेंटेन करा. एक लायन मातशी मेंटेन करा. थँक्यू. नमस्कार इश्टानो. गोवा युवा महोत्सवाक दिल्लें उतर आमी सोपूत घेवया. हांव म्हणटलो म्हज्या फाटल्यान तुमी म्हणपाचें आसा. आमी युवा महोत्सवाच्या वांगडी एकवटान उतर दितात. आमकां नाकात फक्त गूण, सगळ्यांत व्हडलो कला गूण. एकामेकांक सांबाळटले, शिस्तबद्ध वावुरतले, अस्मिताय फुलयतले, गोंयकारपण राखतले, मनीसपण जागतले. महोत्सव आमचो, आमी महोत्सवाचे. तरणाट्याचो उत्सव, तरणाट्याचो उत्सव. माटवांतल्यान आवाज येवनी. तरणाट्याचो उत्सव, युवा महोत्सव. तरणाट्याचो उत्सव, युवा महोत्सव. जय गोय, जय कोंकणी. जय गोय, जय कोंकणी. तरणाट्याचो उत्सव, तरणाट्याचो उत्सव. सगळ्यांक देव बरें करूं.
अजून पर्यंत जांच्यानी फूड कुपन्स व्हरूना जेवणाचे कुपन्स व्हरूना तांच्या लागीं मागता तांच्यांनी कुपन्स व्हरचे रिसेप्शन काउंटरा वयल्यान प्रवास शिवोले गोपाळ गणपती पंगड फर्मागुडी फोणे अंत्रुज गुडियो फोणे श्री निराकार शिक्षण संस्था माशे लोलये काणकोण श्री आजोबा महाराज पंगड केरी सत्तरी सावयवेरेचो सख्याहरी सावयवेऱ्या विठ्ठल मत सांगाती साखळे तसेच MES वसंत जोशी कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय जुवारीनगर वास्को CES कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय कुंकळे साश्ट कला विज्ञान आणि वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय साखळी PES कला आणि विज्ञान महाविद्यालय फर्मागुडी फोण्या सरकारी कला विज्ञान आणि वाणिज्य महाविद्यालय खानोळे हांच्या लागीं मागतात तांच्यांनी रिसेप्शन काउंटराचेर येवन आपले फूड कुपन्स व्हरचे. नमस्कार. चत्राय हांगा लोकमांड ही सर्त कांयच खिणा भितर सुरू करतात. अजून सुद्धा काय पंगडांनी हांगा नोंद करूना. हांव मागता सगळ्या पंगडा लागीं लोकमांड ह्या सर्ती खातीर येवन उपकार करून रिपोर्ट करचे. परत एकदा कळवणी लोकमांड ही सर्त आमी हांगा सुरू करतात. मागता सगळ्या पंगडा लागीं की तांणी लोकमांड ह्या सर्ती खातीर येवन रिपोर्ट करचे. विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालय परवरी MES वसंत जोशी कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय वास्को PES महाविद्यालय फोणे DPM मल्लिकार्जुन महाविद्यालय काणकोण श्री आजोबा महाराज पंगड केरी प्रभास शिवोली युवा पणजी श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण कलासक्त कुडचडे सावयवेरेचो सख्याहरी सावयवेरे गणपत पार्सेकार शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय हरमल विठ्ठल मंच सांगाती साखळी CES कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय कुंकळी श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ उच्च माध्यमिक विद्यालय केपे गोपाळ गणपती पंगड फार्मागुडी सरकारी कला विज्ञान आणि वाणिज्य महाविद्यालय खानोळे माशेल गोय श्री विजयानंद उच्च माध्यमिक विद्यालय मये ह्या पंगडांनी अजून रिपोर्ट करूना. उपकार करून लोकमांड ह्या सर्ती खातीर येवन रिपोर्ट करचे. देव बरें करूं. देव बरें करूं. वेदिका युवा महोत्सवातली पहिली सर्त नमन सर्त सकाळी जाली. त्या सर्तीचो निकाल तुमच्या मुखार घेवन येता. हांव मागता नमन सर्तीचे सहसंयोजक बाय कविता हाचे कडेन की तांणी आमचे जजीस प्रमोद महाडेश्वर सर दिलीप दारगळकर सर तशेंच नमन दावस्कर हांकां घेवन माचयेर येवचें. एकदा नेटान ताळयो जावन आमच्या जजीसांक लागून. हांव मागता राजभाषा संचालनाचे उप संचालक अनिल सावंत सर हांचे कडेन की त्यांनी आमच्या जजीसांक मानचिन्ह दिवचें. मागता अनिल सावंत सर हांचे कडेन की तांच्यांनी माचयेर येवन आमच्या जजीसांक मानचिन्ह दिवचें. नमन सर्तीचो निकाल काही खिणान डिक्लेअर जातलो. मागता उल्हास सरा कडेन तांच्यांनी अनिल सावंत सराक मानान माचयेर हाडचो. नमन थँक्यू सर. हय घेतलो.
निकाल जाहीर करता. मागता आमच्या परीक्षक सरांच्या कडेन की तांच्यांनी निकाल जाहीर करचो. दनपारच्या वेळार तुमकां सगळ्यांक येवकारता. 26व्या गोवा युवा महोत्सव ह्या नमन ह्या सर्तेक पयलीं जे नमन घातलेलें आसा. हांव नमनाक घडोभर तेल घालिनासतना डायरेक्ट निकाल जाहीर करता. 5वें इनाम फावो जाता DPM श्री मल्लिकार्जुन आनी श्री चेतन मंजू देसाई महाविद्यालय काणकोण. जोरदार ताळयो तांकां मारच्यो. ते हांगा घातल्यो तांकां आयकूंक येतल्यो. 4थें इनाम फावो जाता फादर आग्नेल कला आनी वाणिज्य महाविद्यालय पिलार तिसवाडी. व्हडान बोवाळ जावचो. 3रे इनाम फावो जाता गजांत लक्ष्मी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल वळवय फोंडे. 2रे इनाम फावो जाता गणपती कला आनी सांस्कृतीक संघ तोरडा बार्देस. आनी ह्या सर्तींतले पयलें इनाम फावो जाता कला सक्त कुडचडे सावड्डे. सगळ्यांचे अभिनंदन. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. हॅलो हॅलो. खेळ ही सर्त आम्ही काही खिणा भितरूच सुरुवात करतात. तसेच लोकमांड ही सर्त काही खिणा भितर सुरू जाता. हॅलो. विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालय परवरी, MES वसंत जोशी कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय वास्को, PAS फोंडे, DPM मल्लिकार्जुन काणकोण, श्री आजोबा महाराज पंगड केरी प्रवास शिवोली. हे पंगड लोकमांडान वांटेकार जावपी पंगड हांगा अजून रिपोर्ट जायना. काही खिणा भितरच आम्ही लोकनाट्य ही सर्त सुरुवात करता. वांटेकार जावपी पंगड आसात विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालय परवरे, MES वसंत जोशी कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय वास्को, PES कला आणि विज्ञान महाविद्यालय फोंडे, श्री मल्लिकार्जुन आणि श्री चेतन मंजू देसाई महाविद्यालय काणकोण, कला विज्ञान आणि वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय साखळे, फादर आग्नेल कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय पिलार, गणपत पार्सेकर शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय हरमल, CES कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय कुकळी, श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ उच्च माध्यमिक विद्यालय केपे, ज्ञान प्रसारक मंडळाचे महाविद्यालय आणि संशोधन केंद्र आसगाव, सरकारी कला विज्ञान आणि वाणिज्य महाविद्यालय खानोळे माशेल, श्री विजयानंद उच्च माध्यमिक विद्यालय मये. मागता या सगळ्या वांटेकार जावपी पंगडा लागीं तांच्यांनी हाची जतनाय घेवची की लोकनाट्य ही सर्त काही खिणा भितरच आमी सुरवात करतात. लोकनाट्य या सर्ती खातीर अजून मेरेन फक्त 3 पंगडांनी येवन आमकां मेळिल्ली आसा. मागता उरिल्ल्या हेर सगळ्या पंगडा लागीं तांच्यांनी येवन आमकां मेळचे. लोकनाट्य ही सर्त काही खिणा भितरच आमी सुरवात करतात. कला विज्ञान आणि वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय साखळी हो पंगड जर तयार आसा जाल्यार आमी लोकमान्य सर्तीक सुरवात करतात. उपकार करून स्टेजीच्या माचयेच्या उजव्या सायडीन येवन रिपोर्ट करचें.
ट्रिओ आणि खेळ ही सर्त सुरू जाल्ली आसा. सगळ्यांनी नोंद घेवची. ट्रिओ आणि खेळ ही सर्त आमी सुरू केल्ली आसात. कला विज्ञान आणि वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय साखळी हो पंगड जर लोकमान्य ह्या सर्तीक तयार आसा जाल्यार तांणी उपकार करून माचयेच्या उजव्या हॅलो, एक चत्राय खेळ सुरू जाता. गणपती कला आणि सांस्कृतिक संघ तोड्डा, तुमचो नंबर पयलो आसा. तुमकां हो दुसरो उलो बेगोबेग पावचे. आमकां निमणो उलो दिवपाची संद दिवची न्हय. गणपती कला आणि सांस्कृतिक संघ तोड्डा भार, ताज्या उपरांत श्री आजोबा महाराज पंगड केरी, प्रवास शिवोली, युवा पणजी. खेळ हाजे लिस्ट वाचता. गणपती कला आणि सांस्कृतिक संघ तोड्डा, तुमच्या खातीर आमी खेळाक रावल्यात. बेगोबेग मुखेल्यान आमच्या कोऑर्डिनेटरा कडेन संपर्क सादचो. जर कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार बेगोबेग सांगचो. दुसरो कॉल, दुसरे फावट उलो मारता गणपती कला संघ तोड्डा. कला विज्ञान आणि वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय साखळी हो तुमच्या खातीर निमणो उलो जावन आसा. उपकार करून लोकमान्या खातीर रिपोर्ट करचे. फादर आग्नेल, कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय पिलार. खेळ, लोकनाट्य आणि ट्रिओ ह्यो तिन्ही सर्ती सुरू जाल्ल्यो आसात. खेळ, लोकनाट्य आणि ट्रिओ ती सुरू जाल्ल्यो आसात. तशेंच मागता सगळ्या पंगडा लागीं तांच्यांनी आपलो पेन ड्रायव्ह रिसेप्शन काउंटराचेर शूटिंग ह्या सर्ती खातीर रिसेप्शन काउंटराचेर व्हरून दिवचो. तशेंच कोंकणी पॉप ह्या सर्तीक जे वांटेकार जावपी पंगड आसा तांच्या लागीं मागता तांच्यांनी आपलो पेन ड्रायव्ह रिसेप्शन काउंटराचेर व्हरून दिवचो. खेळ, लोकनाट्य आणि ट्रिओ ह्यो तिन्ही सर्ती सुरू जाल्ल्यो आसात. खेळ, लोकनाट्य आणि ट्रिओ ह्यो तिन्ही सर्ती सुरू जाल्ल्यो आसात. तशेंच मागता
सगळ्या पंगडा लागीं जे शूटिंग ह्या सर्ती खातीर वांटेकार जातात तांच्यांनी आपलो पेन ड्रायव्ह रिसेप्शन कावंटराचेर व्हरून दिवचो. तशेंच कोंकणी पॉप ह्या सर्ती खातीर वांटेकार जावपी सगळ्या पंगडा लागीं मागता तांच्यांनी आपलो पेन ड्रायव्ह रिसेप्शन कावंटराचेर व्हरून दिवचो. फादर अग्नेल कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय पिलार, अंत्रुज गुडियो बानोडे, विठ्ठल मंच सांगाती साखळी, श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ उच्च माध्यमिक विद्यालय केपे, गजांत लक्ष्मी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब वळवय फोणे, ज्ञान प्रसारक मंडळाचे महाविद्यालय आणि संशोधन केंद्र आसगांव आणि श्री विजयानंद उच्च माध्यमिक विद्यालय मये ह्या पंगडा लागीं मागता लोकमांडा खातीर तांणी माचयेक येवन रिपोर्ट करचें.
जे जे पंगड शूटिंग आणि कोंकणी पॉप ह्या सर्तीन वांटेकार जाता त्या पंगडा लागीं मागता तांच्यांनी आपले शुटिंगेचे व्हिडिओज पेन ड्रायव्हान घालून रिसेप्शन काउंटराचेर व्हरून दिवचे. तशेंच कोंकणी पॉप ह्या सर्तीन वांटेकार जावपी पंगडा लागीं मागता तांच्यांनी आपली गाणी पेन ड्रायव्हान घालून रिसेप्शन काउंटराचेर व्हरून दिवचे. शूटिंग आणि कोंकणी पॉप ह्या सर्तीन वांटेकार जावपी सगळ्या पंगडा लागीं मागता तांच्यांनी आपले पेन ड्रायव्स रिसेप्शन काउंटराचेर व्हरून दिवचे. तशेंच लोकनाट्य ही सर्त आमी चालू केल्ली आसा. स्टेज 2 हाचेर लोकनाट्य ही सर्त आमी सुरू केल्ली आसा. माची दोनाचेर लोकनाट्य ही सर्त आमी सुरू केल्ली आसात. सगळ्यांक सुचोवणी. फॉयरा कडेन खेळ ही सर्त आमी सुरवात करतात. सगळ्या सर्तकांक एक सत्राय. फॉयरा कडेन आमी खेळ ही सर्त सुरवात करतात. गणपती कला आनी सांस्कृतीक संघ तोड्डा बार्देज, श्री आजोबा महाराज पंगड केरी, प्रवास शिवोले, युवा पणजी, श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण, कलासक्त कुडचडे, सावयवेरेचो सख्या हरीश सावयवेरे, विठ्ठल मंच सांगाती साखळे, अंत्रुज गुडयो बानोडे, गजांत लक्ष्मी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब वळवय फोणे आणि गोपाळ गणपती पंगड फर्मागुडी ह्या सर्तक पंगडांनी बेगीतले बेगीन खेळ ह्या सर्ती खातीर हाजीर रावचे. सगळ्या पंगडा खातीर हो दुसरो उलो. आमी फक्त 3 उले मारतले. 3 संदी आसतल्यो. सगळ्या सर्तक पंगडा खातीर दुसरो उलो. मागता लोकनाट्य ह्या सर्ती खातीर वांटेकार जावपी सगळ्या पंगडा लागीं तांच्यांनी नोंद घेवची की आमी लोकनाट्य ही सर्त सुरवात करतात. लोकनाट्य ह्या सर्ती खातीर आमी सुरवात करता. मागता सगळ्या पंगडा लागीं तांच्यांनी ह्याची जतनाय घेवची. तशेंच लोकमांड्य ही सर्त आमी सुरवात करतात. लोकमांड्य ह्या सर्ती खातीर आमी सुरवात करता. विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालय पर्वरे, MES वसंत जोशी कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय वास्को, PES कला आणि विज्ञान महाविद्यालय फोणे, श्री मल्लिकार्जुन आणि श्री चेतन मंजू देसाई महाविद्यालय काणकोण, गणपती कला आणि सांस्कृतिक संघ बार्देज, कला विज्ञान आणि वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय साखळे, फादर आग्नेल कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय पिलार, श्री आजोबा महाराज पंगड केरी, प्रवास शिवोले या वांटेकार जावपी पंगडा लागीं मागता की तांच्यांनी नोंद घेवची. लोकमांड ही सर्त आमी हांगा सुरवात करतात. लोकमांड ह्या सर्तीन वांटेकार जावपी पयलो पंगड फादर आग्नेल कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय पिलार. परीक्षकांनी नोंद घेवची. लोकमांड ह्या सर्तीन परीक्षकांनी परत एकदा नोंद घेवची. लोकमांड ह्या सर्तीन वांटेकार जावपी पयलो पंगड जावन आसा विठ्ठल मंच सांगाती साखळी. विठ्ठल मंच सांगाती साखळी, फादर आग्नेल पिलार ह्या पंगडान तयार रावचे. लोकमांड ह्या सर्तीक आमी हांगा सुरवात करतात.
पहिला पंगड जावन आसा विठ्ठल मंच साखळी. हॅलो हॅलो दोन स्टँडिंग माईक. जर खंयच्या पंगडाक माईक जाय जाल्यार पयलीं सांगचें, आमी तयारी करून दवरता, शेवटच्या वेळेक सांगचें न्हय. उपकार करून जांकां कोणाक जें कितें जाय तें करपाक आमी हांगा तत्पर आसात, पण मातशें पयलीं सांगचें जेणे करून वेळ तुमचो आनी आमचो कोणाचो वाया वचचो ना. सगळे लोक आतुरतेन रावल्यात तुमची कला पळोवपाक. सगळ्या सर्तकांक मागणें, जर तुमकां कितें टॅक्निकल रिक्वायरमेंट आसात जाल्यार उपकार करून कन्सोला कडेन सांगचें किंवा माचयेच्या उजवे वटेन सांगचें.
सगळ्या सर्तकां खातीर एक चत्राय. तुमकां स्टॉल्सांचो आस्वाद घेवपाक जाय जाल्यार कुपन्स तुमी आमच्या येवकार कक्ष किंवा रिसेप्शन कावंटर हांच्या कडल्यान घेवचो. सगळ्या सर्तकां खातीर एक चत्राय. तुमकां स्टॉल्सांचो आस्पाव घेवपाक जाय, आनंद घेवपाक जाय जाल्यार तुमी आमचे कुपन्स जे आसात ते रिसेप्शन कावंटरा वयल्यान कलेक्ट करचे. तशेंच एक चत्राय आमच्या माटवान आशिल्ल्या म्हालगाड्यां खातीर. तुमी आमचे कुपन्स रिसेप्शन कावंटरा वयल्यान मुजरत कलेक्ट करचे. जेवणाचे कुपन्स आमी रिसेप्शन कावंटराचेर दवरल्यात. मागता आमच्या म्हालगडे जे माटवान आसा तांच्या कडेन की तांच्यांनी ते कुपन्स रिसेप्शन कावंटरा वयल्यान घेवचे. माटवान हजर आशिल्ल्या म्हालगाड्यां खातीर सगळ्यांक एक चत्राय. तांच्यांनी लंच कुपन्स हे आमच्या रिसेप्शन कावंटरा वयल्यान मुजरत घेवचे. तशेंच सर्तकां खातीर एक चत्राय. स्टॉल्साचो आस्वाद घेवपाक जाय जाल्यार तुमी आमचे कुपन्स जे आसात ते रिसेप्शन कावंटरावर वचून कलेक्ट करचे. मागता पीईएस फर्मागुडी कॉलेज तशेंच गव्हर्मेंट कॉलेज खांडोळा आणि सीएस कॉलेज कुंकळे हांच्या लागीं तांच्यांनी माची 2 हांगा वचून लोकनाट्य ह्या सर्ती खातीर वांटेकार जावपाची आसा जाल्यार थंय वचून नोंद करची. पीईएस कॉलेज फर्मागुडी, गव्हर्मेंट कॉलेज खांडोळा आणि कुंकळी एज्युकेशन सोसायटी कुंकळी लोकनाट्य ह्या सर्ती खातीर वांटेकार जावपाचे आसात जाल्यार माची 2 हाचेर वचून चेतन खेडेकार हाका मेळचे. खेळ या फादरांतलें कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय पिलार हो पंगड जर लोकमांडा खातीर तयार आसा जाल्यार तांणी उपकार करून माचयेर रिपोर्ट करचें. सर्तकांनी नोंद घेवची. खेळ ही सर्त आमी सुरवात करतात. खेळ या सर्तीक आमी सुरवात करतात. सर्तकांनी नोंद घेवची. तशेंच पीईएस कॉलेज फार्मागुडी, गव्हर्मेंट कॉलेज खांडोळा आणि सीएस कॉलेज कुंकळे हांच्यांनी लोकनाट्या खातीर माची 2 वचून चेतन खेडेकार हाका मेळचे. पीईएस कॉलेज फार्मागुडी, गव्हर्मेंट कॉलेज खांडोळा आणि सीएस कॉलेज कुंकळे.
हॅलो हॅलो खेळ या सर्ती खातीर वांटेकार जावपी पंगड जर ह्या माटवान आसा जाल्यार तांच्या लागीं मागता तांच्यांनी नोंद घेवची की खेळ ही सर्त ऑलरेडी सुरू जाल्ली आसा आनी तांच्यांनी तिसरो उलो दिल्लोय आसा. खेळ ही सर्त सोंपपाक पाविल्ली आसात. हॅलो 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 चेक हॅलो मॉनिटर लोकमांडाक आमी सुरवात करतात. हॅलो हांगा हॅलो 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 पयलो पंगड जावन आसा मातसो गेन विठ्ठल दी. मंच हॅलो साखळी. हॅलो ताज्या उपरांत हॅलो जो पंगड हॅलो. हांगा लोकमांड हॅलो. सादर करतले ते आसात श्री विजयानंद उच्च माध्यमिक विद्यालय मये. ताज्या उपरांत फादर आग्नेल पिलार हांणी तयार रावचे. हॅलो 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 आता बेस दी हॅलो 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 पकवादाचो लेफ्ट कमी कर मातसो. लेफ्ट कमी कर मातसो पकवादाचो. परीक्षकांनी नोंद घेवची. पयलो पंगड विठ्ठल मंच सांगाती साखळी. असे दूर देशीतून पारधी आला बा. दूर देशीतून पारधी आला. असे दूर देशीतून पारधी आला बा. दूर देशीतून पारधी आला. असे त्यारे पारध्याने मोर धळविला बा. त्यारे पारध्याने मोर धळविला. असे त्यारे पारध्याने मोर धळविला बा. त्यारे पारध्याने मोर धळविला. असे उठोनी मोर बसला कलम वृक्षावरी बा. उठोनी मोर बसला कलम वृक्षावरी. असे उठोनी मोर बसला कलम वृक्षावरी बा. उठोनी मोर बसला कलम वृक्षावरी. असे कलम वृक्षार बसून मोर धळवितो पिसे बा. कलम वृक्षार बसून मोर धळवितो पिसे. असे कलम वृक्षार बसून मोर घळवितो पिसे बा. कलम वृक्षार बसून मोर घळवितो पिसे. अशी सारी पिसे आम्ही वेची आलो रे बा. सारी पिसे आम्ही वेची आलो. असे सारे पिसे आम्ही वेची आलो रे बा. सारे पिसे आम्ही वेची आलो. असे गंधा धूपाने कुचे धूपाविले रे बा. गंधा धूपाने कुचे धूपाविले. असे गंधा धूपाने कुचे धूपाविले रे बा. गंधा धूपाने कुचे धूपाविले. असे वंसो मोरुलो वनफळा खाय. असे वंसो मोरुलो वनफळा खाय. असे वंसो मोरुलो वनफळा खाय. असे वंसो
वनफळा खाय मोर पाणी अशी जाय असे वनफळा खाय मोर पाणी अशी जाय असे मोराशी पडले फासे रे मोरीण खद खद हसला रे असे मोरासे पडले फासे रे मोरण कद कद हसला रे असे मोराशी पडले रडियो रे मोरीण हवयो गायता रे असे मोरासे पडले रडियो रे मोरण हवयो गायता रे असे निशिदी निराणी वनी नाच रे मोरा असे निशिदी निराणी वनी नाच रे मोरा असे वंसो मोरुलो वनफळा खाय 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 होय होय जय रंग ताल गडी जय रंग ताल जय रंग ताल गडी जय रंग ताल अशा गड्यानो खेळाशी खेळाशी जिमी वैले राम नाम खेळून जा कैय यथा तै ओ दत्ता तै ओ दत्ता तै दही कसे हे खाली पडले रे कोण मेले हे घरात शिरले दही कसे हे खाली पडले रे कोण मेले हे घरात शिरले असे सातेरे मायेची उंच उंच देवळा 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 असे भांगराच्या कळसाला सोबतील चौरा असे भांगराच्या कळसाला सोबतीचा चौरा असे सातेरे मायेची उंच उंच देवळा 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 असे वारू वारू वाकतारू प्रतार निज वारू सावळी सुंदर जाते माहेरा असे वारू वारू वाकतारू प्रतार निज वारू सावळी सुंदर जाते माहेरा तुझ्या मोत्याचा घोसपोरी हलतोय ग तुझ्या मोत्याचा घोसपोरी हलतोय ग असे हळूहळू चाल पोरी माहेरा ग असे हळूहळू चाल पोरी माहेरा ग अशी भांग ही लागली भांग ही लागली अशी माझ्या जीवा झोंबली माझ्या जीवा झोंबली अशी भांग ही लागली भांग ही लागली अशी माझ्या जीवा झोंबली माझ्या जीवा झोंबली होय होय अशी भांग ही लागली भांग ही लागली अशी माझ्या जीवा झोंबली माझ्या जीवा झोंबली अशी भांग ही लागली भांग ही लागली अशी माझ्या जीवा झोंबली माझ्या जीवा झोंबली अशी भांग ही लागली भांग ही लागली अशी माझ्या जीवा झोंबली माझ्या जीवा झोंबली अशी भांग ही लागली भांग ही लागली अशी माझ्या जीवा झोंबली माझ्या जीवा झोंबली अशी भांग ही लागली भांग ही लागली अशी माझ्या जीवा झोंबली माझ्या जीवा झोंबली अशी भांग ही लागली भांग ही लागली लोकनाट्य ही सर्त काही खिणा भितरूच आमी सोपयतात खंयचोय पंगड आसा जो लोकनाट्य ह्या सर्ती खातीर वांटेकार जावपाचो आसा जाल्यार ताणें चेतन खेडेकार हाका वचून मेळचे लोकनाट्य ही सर्त काही खिणा भितरूच आमी सोपयतात हे आशिल्ले
विठ्ठलमन सांगाती साखळी. हाच्या उपरांत लोकमान्य सादर करपी पंगड जावन आसा श्री विजयानंद उच्च माध्यमिक विद्यालय मये. परीक्षकांनी नोंद घेवची. श्री विजयानंद उच्च माध्यमिक विद्यालय मये. हाजे उपरांत फादर आग्नेल पिलार ह्या पंगडान तयार रावचे. मागता फादर आग्नेल पिलार ह्या पंगडा लागीं की तांणी माचयेर येवन नोंद करची.
लोकनाट्य ही सर्त सोपिल्ली आसा. लोकनाट्य ही सर्त सोपिल्ली आसा. तशेंच नमन ह्या सर्ती खातीर जे जे पंगड जे जे सर्तक आशिल्ले तांच्यांनी एक नोंद घेवची की केशव सेवा साधन ही जी वास्तू आमी वापरिल्ली ती 2 बंद जाता. तर तुमचे खंयच्याय पंगडाचे सामान त्या शाळेन त्या वाठारान आसा जाल्यार थंय वचून तुमी ते घेवन येवचे. नमन ह्या सर्तीक जे जे पंगड वांटेकार जाल्ले तांच्या खातीर चत्राय की केशव सेवा साधन जी वास्तू तुमी वापरिल्ली थंय तुमचे खंयचेय सामान आसा जाल्यार ते घेवन येवचे, कारण ते थोड्या वेळा भितर बंद जाता. तशेंच लोकनाट्य ही सर्त सोपिल्ली आसा. चेक चेक. ही आशिल्ली श्री विजयानंद उच्च माध्यमिक विद्यालय मये. आता फुडलो पंगड जावन आसा फादर अग्नेल कला आनी वाणिज्य महाविद्यालय पिलार. ताजे उपरांत गणपत पार्सेकार शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय हरमल ह्या पंगडान माचे कुशीक येवचे. उपकार करून गणपत पार्सेकर शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय हरमल आणि ताजे उपरांत ज्ञान प्रसारक मंडळाचे महाविद्यालय आणि संशोधन केंद्र आसगांव हांणी तयार रावचे. देव बरें करूं. आता सादर करपी पंगड जावन आसा फादर अग्नेल पिलार. नमन ह्या सर्ती खातीर जे वांटेकार जाल्ले पंगड आसा तांच्या खातीर एक चत्राय. तुमी केशव सेवा साधना यूज केल्ले वापरिल्ले थंय तुमचे खंयचेय सामान आसा जाल्यार ते तुमी बेगिनातल्या बेगीन वचून घेवचे, कारण ती वास्तू थोड्या वेळा भितरूच बंद जाता. हेलो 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 हेलो
हॅलो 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 श्री गजानन महाराज की जय। श्री शांता दुर्गा माता की जय। श्री गोपाल कृष्ण महाराज की जय। झाडाचो लांब ताळो शोतेक फुल कळ्यो हे भले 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 शेवट्या झाडाचो लांब ताळो शोतेक फुल कळ्यो शेवट्या झाडाचो लांब ताळो शोतेक फुल कळ्यो शेवट्या झाडाचो लांब ताळो शोतेक फुल कळ्यो
छापिला तुका तीन पाट रावणान सीतेक वेला दाखय वाट चांदणे छापिला तुका तीन पाट रावणान सीतेक वेला दाखय वाट चांदणे छापिला तुका तीन पाट रावणान सीतेक वेला दाखय वाट चांदणे छापिला तुका तीन पाट रावणान सीतेक वेला दाखय वाट ए बोलय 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 उड रे मोरा काळा निळा उडूनी मोर गेला आंब्या झाडा उड रे मोरा काळा निळा उडूनी मोर गेला आंब्या झाडा उड रे मोरा काळा निळा उडूनी मोर गेला आंब्या झाडा ए बोलय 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 आंब्या गटा पेल्यान रुमळ पिकला रुमळक बकळ सौकला आंब्या गटा पेल्यान रुमळ पिकला रुमळक बकळ सौकला बोलय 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 सौकला ए बोलय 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 आंब्या गटा पेल्यान रुमळ पिकला रुमळक बकळ सौकला आंब्या गटा पेल्यान रुमळ पिकला रुमळक बकळ सौकला ए बोलय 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 आंब्या गटा पेल्यान रुमळ पिकला रुमळक बकळ सौकला आंब्या गटा पेल्यान रुमळ पिकला रुमळक बकळ सौकला ए बोलय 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 गोविंदा रे गोपाळा गोविंदा रे गोपाळा गोविंदा रे गोपाळा गोविंदा रे गोपाळा ए बोलय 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 वा वा किती आनंद झाला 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 परीक्षकांनी नोंद घेवची. हाज्या उपरांत लोकमान्य सादर करपी पंगड जावन आसा गणपत कला वाणिज्य विद्यालय महाविद्यालय साखळे. परीक्षकांनी नोंद घेवची. कला विज्ञान आणि वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय साखळे. कला विज्ञान आणि वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय साखळे. लोकनाट्य ह्या सर्तीचो निकाल आमी जाहीर करतात. मागता ह्या सर्तीचे परीक्षक भौमानिस्त श्रीकांत गावडे, दुसरे परीक्षक भौमानिस्त श्रीनिवास उजगांवकर आणि तिसरे परीक्षक भौमानिस्त तन्वी श्रीधर कामत बांबोळकर हाणें माचयेर येवचें. लोकनाट्य ह्या सर्तीचो निकाल आता आमचे परीक्षकूच हांगा जाहीर करतले. मागता परीक्षकांनी ते जाहीर करचे.
नमस्कार. लोकनाट्य सर्त ही पहिल्याच खेपे युवा महोत्सवात ह्या वर्सा इंट्रोड्यूस जाता आणि खूप बरें दिसलें लोकनाट्या कडेन लागीं वता तें पळोवन. आणि ह्या सर्तीचे तिसरें इनाम फावो जाता कला विज्ञान आणि वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय सांखळी. दुसरें इनाम DPM श्री मल्लिकार्जुन आणि श्री चेतन मंजू देसाय महाविद्यालय काणकोण. आणि लोकनाट्य ह्या सर्तीचे पहिले इनाम फावो जाता गणपत पार्सेकार शिक्षण शास्त्र महाविद्यालय हरमल. देव बरें करूं. आणि जैतिवंतांक परबी गोवा युवा महोत्सवाच्या वतीन आयोजकांच्या वतीन आम्ही आमच्या परीक्षकांक एक मोगाची भेट भेटयता. मागता भोमानिस्त सुरेलबाब तिळवे हाणें ती तांकां मानान भेटोवची. ह्या सर्तीच्या तिनूय परीक्षकांक देव बरें करूं. मुखावयली सुत्राबाई वेदिका कडेन. हॅलो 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 हॅलो. परीक्षकांनी नोंद घेवची. हॅलो चेक. हॅलो हॅलो. फुडलो पंगड जावन आसा कला विज्ञान आणि वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय सांखळे. चला रे गड्यानो गोप विणूया दोरीच्या संगे गोप खेळूया भले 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 शाबास. चला रे गड्यानो गोप विणूया दोरीच्या संगे गोप खेळूया. चला रे गड्यानो गोप विणूया दोरीच्या संगे गोप खेळूया भले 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 शाबास. वैला वैला डोंगरार फुलाला मोगरा देवा तुझ्या नगरात
ही आशिल्ली कला विज्ञान आनी वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय सांखळी। हाजे उपरांत लोकमान्य सादर करपी पंगड जावन आसा गणपत पार्सेकार शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय हरमल। ताजे उपरांत ज्ञान प्रसारक मंडळाचे महाविद्यालय आनी संशोधन केंद्र आसगांव, श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ उच्च माध्यमिक विद्यालय केपें आनी अंत्रुज घुडियो बानोडे हांणी तयार रावचे। ताजे उपरांत परत एकदा ज्ञान प्रसारक मंडळाचे महाविद्यालय आनी संशोधन केंद्र आसगांव, श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ उच्च माध्यमिक विद्यालय केपें आनी अंत्रुज घुडियो बानोडे हांणी तयार रावचे। हॅलो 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 चेक हॅलो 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 चेक हॅलो चेक हॅलो टाइट कर टाइट कर हॅलो हॅलो चेक हॅलो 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 चेक हॅलो चेक हॅलो हॅलो चेक हॅलो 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 चेक परीक्षकांनी नोंद घेवची। हो पंगड जावन आसा पंगड क्रमांक 14 गणपत पार्सेकार शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय हरमल। हॅलो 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 वोकल मातसो दी म्हाका मॉनिटराचेर। हॅलो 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 असे दूर देशीतून पारधी आला रे बा, दूर देशीतून पारधी आला। असे दूर देशीतून पारधी आला रे बा, दूर देशीतून पारधी आला। असे दूर देशीतून पारधी आला रे बा, दूर देशीतून पारधी आला। असे दूर देशीतून पारधी आला रे बा, दूर देशीतून पारधी आला। असे त्या रे पारद्याने मोर दडविला बा, त्या रे पारद्याने मोर दडविला। असे त्या रे पारद्याने मोर दडविला बा, त्या रे पारद्याने मोर दडविला। असे उठोनी मोर बसला कल्पवृक्षावरी बा, उठोनी मोर बसला कल्पवृक्षावरी। असे उठोनी मोर बसला कल्पवृक्षावरी बा, उठोनी मोर बसला कल्पवृक्षावरी। असे कल्पवृक्षावर बसून मोर गळवितो पिसे बा, कल्पवृक्षावर बसून मोर गळवितो पिसे। कल्पवृक्षावर बसून मोर गळवितो पिसे बा, कल्पवृक्षावर बसून मोर गळवितो पिसे। असे सारे पिसे आम्ही वेची आलो रे बा, सारे पिसे आम्ही वेची आलो। असे सारे पिसे आम्ही वेची आलो रे बा, सारे पिसे आम्ही वेची आलो। असे पिसे
पिसे वेचून कुचे बांधी आलो रे बा पिसे वेचून कुचे बांधी आलो असे पिसे वेचून कुचे बांधी आलो रे बा पिसे वेचून कुचे बांधी आलो असे कुचे बांधून खेळ खेळी आलो रे बा कुचे बांधून खेळ खेळी आलो असे कुचे बांधून खेळ खेळ खेळलो रे बा कुचे बांधून खेळ खेळी आलो असे गंध धूपाने कुचे दुधी आलो रे बा गंध धूपाने कुचे दुधी आलो असे गंध धूपाने कुचे दुधी आलो रे बा गंध धूपाने कुचे धूपी आलो असे सारे कुचे दिले खेळ तुझ्या हातीन बा सारे कुचे दिले खेळ तुझ्या हातीन असे सारे कुचे दिले खेळ तुझ्या हातीन बा सारे कुचे दिले खेळ तुझ्या हाती असे वंसो मुरलो वनफळा खाय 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 असे वनफळा खाय मोर पाण्यासी जाय असे वनफळा खाय मोर पाण्यासी काय असे वनफळा खाय मोर पाण्यासी जाय असे वनफळा खाय मोर पाण्यासी जाय असे मोरासी पडयो पासो रे मोरीण खद खद हद गासे असे मोरासी पडयो पासो रे मोरीण खद खद हद गासे असे मोरासी पडयो रडयो रे मोरीण अवयो गै गासे असे मोरासी पडयो रडयो रे मोरीण अवयो गै गासे असे निशिदिनी राणी बानी नाच रे मोरा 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 असे वंसो मुरलो वनफळा खाय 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 जय रंग ताल गडी जय रंग ताल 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 असा गड्या तू खेळासी खेळासी भिल्ली बैल राम राम खेळूया असा गड्या तू खेळासी खेळासी भिल्ली बैल राम राम खेळूया असा गड्या तू खेळासी खेळासी भिल्ली बैल राम राम खेळूया असा गड्या तू खेळासी खेळासी भिल्ली बैल राम राम खेळूया थैया थैया ता थै ओ तत्ता थै ओ तत्ता थै गाई कसे खाली पडले रे कोण मेले रे घरात शिरले रे दही कसे खाली पडले रे कोण मेले रे घरात शिरले रे पळा रे धावा रे सारे पळाले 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 कसे खाली पडले रे कोण मेले रे घरात शिरले रे कसे खाली पडले रे कोण मेले रे घरात शिरले रे कसे खाली पडले रे कोण मेले रे घरात शिरले रे कसे खाली पडले रे कोण मेले रे घरात शिरले रे हे आशिल्ले गणपत पार्सेकार शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय हरमल. हाचे उपरांत सादर करपी
पंगड जावन आसा ज्ञान प्रसारक मंडळाच्या महाविद्यालय आणि संशोधन केंद्र आसगांव. ताच्या उपरांत श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ उच्च माध्यमिक विद्यालय केपें आणि अंत्रुज घुड्यो बानोडे हांणी तयार रावचे. तशेंच गजांत लक्ष्मी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब वळवय आणि गोपाळ गणपती पंगड फार्मागुडी हांणी बी तयार रावचे. परीक्षकांनी नोंद घेवची. हाजे उपरांत सादर करपी पंगड जावन आसा पंगड क्रमांक 20 ज्ञान प्रसारक मंडळाच्या महाविद्यालय आणि संशोधन केंद्र आसगांव. पंगड क्रमांक 20. हेलो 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 हेलो
श्री आजोबा महाराज पंगड केरी सत्तरी सावयवेरेचो सख्याहरी सावयवेऱ्या प्रवास शिवोली आणि श्री गजान लक्ष्मी वळवय हांच्यांनी जतनाय घेवची की काही खिणां भितरच आमी खेळ ही सर्त बंद करतात हो तुमच्या खातीर तिसरो उलो आशिल्लो श्री आजोबा महाराज पंगड प्रवास शिवोली सावयवेरेचो सख्याहरी आणि श्री गजान लक्ष्मी वळवय. येशिल्ली ज्ञान प्रसारक मंडळाचे महाविद्यालयन संशोधन केंद्र आसगांव. हाजे उपरांत सादर करपी पंगड जावन आसा श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ उच्च माध्यमीक विद्यालय केपें. ताज्या उपरांत अंत्रुज गुडियो बानोडे, गजांत लक्ष्मी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब वळवय फोंडे, गोपाळ गणपती पंगड फार्मागुडी, कलासक्त कुडचडे, श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण हांणी तयार रावचे.
यशिली, श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ उच्च माध्यमिक विद्यालय केपें, हाचे उपरांत सादर करपी पंगड जावन आसा अंत्रुज गुडियो बानोडे. परीक्षकांनी नोंद घेवची. अंत्रुज गुडियो बानोडे. ताजे उपरांत गजांत लक्ष्मी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब वळवय फोंडे, गोपाळ गणपती पंगड फार्मागुडी आनी कलासक्त कुडचडे आनी तयार रावचे आनी उपकार करून माचे कुशीक येवन म्हाका मेळचे. देव बरें करूं. परीक्षकांनी नोंद घेवची. हो पंगड जावन आसा अंत्रुज गुडियो बानोडे, क्रमांक 16. हल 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 पकवाज मॉनिटराची मागची पकवाज मागचं मॉनिटराची वाडे मागचं वाडे आवाज आहे हॅलो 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 वाडे मागचं हॅलो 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 हल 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 रिवर्ब घाल मातसो रिवर्ब. हल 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 शार्पनेस देवे. हल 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 इफेक्ट इफेक्ट हल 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 हॅलो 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 गेंदी हॅलो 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 हल हेलो हेलो चेक टेस्ट हेलो हेलो टेस्ट टेस्ट हेलो चेक चेक हॅलो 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 हो मागचं वाड्या हॅलो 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 ओके
असे दूर देशीतून पारधी आला बा, दूर देशीतून पारधी आला. असे दूर देशीतून पारधी आला बा, दूर देशीतून पारधी आला. असे त्यारे पारध्याने मोर दळविला बा, त्यारे पारध्याने मोर दळविला. असे उठ्ठोनी मोर बसला कल्म वृक्षावरी बा, उठ्ठोनी मोर बसला कल्म वृक्षावरी. असे कल्म वृक्षार बसून मोर गळवितो पिसे बा, कल्म वृक्षार बसून मोर गळवितो पिसे. असे सारे पिसे आम्ही वेची आलो रे बा, सारे पिसे आम्ही वेची आलो. असे पिसे वेचून कुचे बांधी आलो रे बा, पिसे वेचून कुचे बांधी आलो. असे गंधा धूपाने कुचे धूपाविले रे बा, गंधा धूपाने कुचे धूपाविले. असे सारे कुचे दिले खेळ तुझ्या हाती बा, सारे कुचे दिले खेळ तुझ्या हाती. असे कुचे माळून खेळ खेळी आलो रे बा, कुचे माळून खेळ खेळी आलो. असे कुचे माळून खेळा खेळी आलो रे बा, कुचे माळून खेळा खेळी आलो. असे वंचो मरुलो वनपाळा खाय, असे वंचो मोरुलो वनपाळा खाय. असे वंचो मरुलो वनपाळा खाय. असे वंचो मोरुलो वनपाळा खाय. असे वनपाळा खाय मोरा पाणी असे जाय, असे वनपाळा खाय मोरा पाणी असे जाय. असे वनपाळा खाय मोरा पाणी असे जाय. असे वनपाळा खाय मोरा पाणी असे जाय. असे मोराची मांडले पासे रे, मोरे न खद खद हस गावे. असे मोराची पडल्यो रडियो रे, मोरे न होल्यो गाई गावे. असे ऋषी दिनी राणी वाणी नाच रे मोरा, असे दिशी दिने राणी वाणी नाच रे मोरा. असे वंचो मरुलो वनपाळा खाय, असे वंचो मोरलो वनपाळा खाय. होय होय. जय रंग ताल गडी जय रंग ताल, जय रंग ताल गडी जय रंग ताल. अशा गड्या तुम्ही खेळासी खेळासी, तिमी वैल राम राम खेळून द्या. अशा गड्या तुम्ही खेळासी खेळासी, देवी वैल राम राम खेळून द्या. थैय थैय ता थै तत्ता थै तत्ता थै. दही कसे खाली पडले रे, कोण मेले हे घरात शिरले रे. दही कसे हे खाली पडाले रे, कोण मेले हे घरात शिरले रे. धराक भराक सारे पळाले, धराक मराक सारे पळाले. कसे हे खाली पडले रे, कोण मेले हे घरात शिरले रे. दही कसे हे खाली पडले रे, कोण मेले हे घरात शिरले रे. धराक भराक सारे पळाले, धराक मराक सारे पळाले. कसे हे खाली पडले रे, कोण मेले हे घरात शिरले रे. दही कसे हे खाली पडले रे, कोण मेले हे घरात शिरले रे. धराक भराक सारे पळाले, धराक मराक सारे पळाले. कसे हे खाली पडले रे, कोण मेले हे घरात शिरले रे. असे सातेरे मायेची उंच उंच देवळा, सातेरे मायेची उंच उंच देवळा. असे सातेरे मायेची उंच उंच देवळा, सातेरे मायेची उंच उंच देवळा.
देऊया असे भांगराच्या कळसार सोबतील चौरा भांगराच्या कळसार सोबतील चौरा असे वारू वारू वकतारू भ्रतार निजवर सावली सुंदर जाते माहेरा असे वारू वारू वकतार भ्रतार निजवारी सावली सुंदर जाते माहेरा तुझ्या मोत्याचा घोसपोरी हालतोय ग तुझ्या मोत्याचा घोसपोरी हलतोय ग असे हळूहळू चाल पोरी माहेरा ग असे हळूहळू चाल पोरी माहेरा ग तुझ्या मोत्याचा घोसपोरी हालतोय ग तुझ्या मोत्याचा घोसपोरी हलतोय ग असे हळूहळू चाल पोरी माहेरा ग असे हळूहळू चाल पोरी माहेरा ग असे भंगा ही लागली भंगा ही लागली माझ्या जीवा दोमली माझ्या जीवा झोमली भंगा ही लागली भंगा ही लागली माझ्या जीवा दोमली माझ्या जीवा झोमली भंगा ही लागली भंगा ही लागली माझ्या जीवा दोमली माझ्या जीवा झोमली भंगा ही लागली भंगा ही लागली माझ्या जीवा दोमली माझ्या जीवा झोमली भंगा ही लागली माझ्या जीवा झोमली भंगा ही लागली होय होय असे भंगा ही लागली भंगा ही लागली भंगा ही लागली भंगा ही लागली असे भंगा ही लागली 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 असे भंगा ही लागली भंगा ही लागली भंगा ही लागली भंगा ही लागली होय होय हे आशिल्ले अंत्रूज गुडयो बानोडे. हाचे उपरांत येता गजांत लक्ष्मी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब वळवय फोंडे. ताजे उपरांत गोपाळ गणपती पंगड फार्मागुडी, कलासक्त कुडचडे, श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण आणि DPM श्री मल्लिकार्जुन आणि श्री चेतन मंजू देसाई महाविद्यालय काणकोण हांणी तयार रावचे. परीक्षकांनी नोंद घेवची. फुडलो पंगड जावन आसा गजांत लक्ष्मी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब बोळवय फोंडे, पंगड क्रमांक 19. खेळ ही सर्त सोपिल्ली आसा. सगळ्या सर्तकांनी नोंद घेवची. खेळ ही सर्त सोपिल्ली आसा. हॅलो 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 चेक. बजाओ बजाओ. हॅलो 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 हॅलो. जो ए साइड का माइक है ना बड़ा वो थोड़ा नजदीक कर दो बेस के लिए.
ना पिकला थंय थंय आज मोराच्यो काढल्यो काती सगळ्यो राती जळवती उड रे मोरा पिला सांगा पिला सोडून मोर गेलो डोंगरार उड रे मोरा पिला सांगा पिला सोडून मोर गेलो डोंगरार सूर्य उदयला रामा घरा सूर्याचो उजवाड ख्यातेरार सूर्य उदयला रामा घरा सूर्याचो उजवाड ख्यातेरार आटंबा तटंबा काढणारी शो काढणारी कोणती कोणाली नात गो कोणाली नात काढणारी एकती मान कराली नात गो मान कराली नात पासै नाही तो कोणो उदकान भरला होडो आवय भांग केले गो चेडवा पासै नाही तो चुडो गळ्यान सरी भांगराची बायला रिंदेराची माणार वोसोन खाली पाणी रेंदेर खाली पाणी दर्याच्या देगेर गुताल्यो दुयो राजाल्यो दुयो आमी हेटाल्यो रे राजाल्यो दुयो आमी हेटाल्यो दर्याच्या देगेर घर बांदला चानीर देर गेलो होनिये शंकरागे देर गेलो होनिये शंकरागे ते बोरीचे बुंगूर गटे एदे बोरी शिणेरे हातीन कुकुर मुठीन बरा यो गो बोरीच्या मुळात हे बोरीचे बुंगूर गटे एदे बोरी शिणेरे हातीन कुकुर मुठीन बरा यो गो बोरीच्या मुळात हे बोरीचे बुंगूर गटे एदे बोरी शिणेरे हातीन कुकुर मुठीन बरा यो गो बोरीच्या मुळात हे बोरीचे बुंगूर गटे एदे बोरी शिणेरे हातीन कुकुर मुठीन बरा यो गो बोरीच्या मुळात सगळ्या पंगडांनी नोंद घेवची लोकमान्य ही सर्त सोंपल्या उपरांत आमी आयले तशें गायले म्हळ्यार ट्रियो ही सर्त सुरवात करतली यशिल्ली गजांत लक्ष्मी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब वळवय फोंडे हाचे उपरांत जातात गोपाळ गणपती पंगड फार्मागुडी ताचे उपरांत कलासक्त कुडचडे डीपीएम श्री मल्लिकार्जुन आणि श्री चेतन मंजू देसाई महाविद्यालय काणकोण तशेंच श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण हांणी तयार रावचे परीक्षकांनी नोंद घेवची आता सादर करपी पंगड जावन आसात गोपाळ गणपती पंगड फार्मागुडी पंगड क्रमांक 21 हॅलो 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 हॅलो
हालो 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 ओके आम्याच्या डाळार सुकिल्ल्या वाळार सुकिल्ल्या वाळार एणिया बाळ तू दिलालो रे एणिया बाळ तू दिलालो आम्याच्या डाळार सुकिल्ल्या वाळार सुकिल्ल्या वाळार एणिया बाळ तू दिलालो रे एणिया बाळ तू दिलालो
प्रश्नमाची ह्या सर्तीची चाचणी फेरी कॉन्फरन्स हॉलान जातली. प्रश्नमाची ह्या सर्तीची चाचणी फेरी कॉन्फरन्स हॉलान जातली. सगळ्या सर्तकांनी नोंद घेवची. खेळ या सर्तीचो निकाल काय खेळातच जाहीर करता. पण माटवात आवाज कमी मागता आमचे खेळ या सर्तीचे तिगूय परीक्षक बाब समीर गडेकर, बाब दुर्गेश माजिक आणि हेमंत तय्या हांचे लागीं माचेर येवचे. मोड्यान तसेच मागता प्रशांत बाब नाईक हाणी माचेर येवचे. चड वेळ घेनासतना स्ट्रीट प्ले खेळ ह्या सर्ती खातीर जो निकाल जो तयार जाला तो तुमचे मुखार दवरता. आमचे तिगूय परीक्षक जाणी साबार पंगड आयिल्ले त्या पंगडांतल्यान वेचून काडिल्ले 3 निमाणी नांवां ही जाहीर करपाक हांव आमच्या परीक्षका कडेन सोपयता. मागता प्रशांत बाब नायक हांचे कडेन की ताणें आमच्या तिगूय परीक्षकांक यादस्तीक भेटोवची. बाब समीर गडेकर जे एक नामनेचे लोककलाकार साबार मळार तांणी वावर केल्लो आसा. दुर्गेश माजिक जे गणपत पार्सेकर ह्या महाविद्यालयात एक शिक्षक म्हणून आसात. रणमाले हाजेर ते सोदवावर करतात. तशेंच बाब हेमंतय्या जे साबार मळार कलेच्या मळार वावर करतात. फुडले सुवातेर निकाल जाहीर करपाक हांव मागता. आसात जाग्यार आवाज जाय. शाबास. खेळ या सर्तीचो निकाल म्हज्या हातांत आसा. खेळ या सर्तीचो निकाल तुमचे मुखार दवरता. मातसो बोवाळ जाय. खेळ या सर्तीचे तिसरे इनाम कोण सांगता? खेळ या सर्तीचे तिसरे इनाम गणपती कला आणि सांस्कृतिक संघ तोरडा बार्देस. आवाज ना मरे. खेळ या सर्तीचे दुसरे इनाम कोण सांगता? हांव सांगता. खेळ या सर्तीचे दुसरे इनाम अंत्रुज गुडियो बांदणे. आणि खेळ या सर्तीचे पहिले इनाम आणि खेळ या सर्तीचे पहिले इनाम कलासक्त सावडे कुडचडे. देव बरें करूं. सगळ्यांक परतून एक फावट देव बरें करूं. परीक्षकांनी आपली बसका माटवात घेवची. तर लोकमान्य सर उर्बा अशीच आसली कित्याक जो फुडलो पंगड हांगा सादर करता तो जावन आसा कलासक्त कुडचडे सावटे. परीक्षकांनी नोंद घेवची. फुडलो पंगड जावन आसा कलासक्त कुडचडे. ताजे उपरांत
ताजे उपरांत DPM श्री मल्लिकार्जुन आणि श्री चेतन मंजू देसाई महाविद्यालय काणकोण, ताजे उपरांत श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण हॅलो आणि निमणो पंगड सगळ्यांनी नोंद घेवची. निमणो पंगड जावन आसा गणपती कला आणि संस्कृती संघ हॅलो तोर्दा बार्देस. जर तरी निमणो उलो लोकमान्य सर्ती खातीर निमणो उलो जर खंयच्या पंगडान हांगा येवन रिपोर्ट करूं ना जाल्यार बेगींतल्या बेगीन येवन म्हाका मेळचें. फुडलो पंगड जावन आसा पंगड क्रमांक 12 कला सक्त कुडचडे. हॅलो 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 वाडे हा वाडे हॅलो हॅलो वॉल्यूम वाडे वॉल्यूम हॅलो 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 वाडे हा वमास वाडे फर्स्ट हॅलो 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 असे पाहतू कण सरे करमलाचे घाव ओळाच्या पोडार सोबले ना असे अयोध्या नगरा दशरथ राजा अयोध्या नगरा दशरथ राजा दशरथ राजा त्याला आनंद झाला बा दशरथ राजा त्याला आनंद झाला कौशल्या राणी आली बनावसा रे बा कौशल्या राणी आली बनावसा सुमित्रा राणी आली बनावसा रे बा सुमित्रा राणी आली बनावसा असे कौशल्याच्या खुशी एक राम जन्मला रे बा कौशल्याच्या खुशी एक राम जन्मला सुमित्रेच्या खुशी एक लक्ष्मण जन्मला रे बा सुमित्रेच्या खुशी एक लक्ष्मण जन्मला असे राम लक्ष्मण ते जानता सीता बा राम लक्ष्मण ते जानता सीता ती घातलली वनावसा रे बा ती घातलली वनावसा असे वनवासा जाता तेव्हा सूर्य मावळे बा वनवासा जाता तेव्हा सूर्य मावळे
जान्येच्या पोरा तुका दिंगो पाट रावणान सीते वेल्या दाखय वाट जान्येच्या पोरा तुका दिंगो पाट रावणान सीते वेल्या दाखय वाट असे जान्येच्या पोरा तुका दिंगो पाट रावणान सीते वेल्या दाखय वाट जान्येच्या पोरा तुका दिंगो पाट रावणान सीते वेल्या दाखय वाट असे बलबले बलबले शाबाय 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 जय रंग तालगडी जय रंग तालगडी जय रंग ताल अशा गड्या तुम्ही खेळवसी मेळवसी राम राम बोलवसी अशा गड्या तुम्ही खेळवसी मेळवसी राम राम बोलवसी अंजनीच्या सूता तुला रामाचा वरदान एकमुखाने बोला बोला जय जय हनुमान अंजनीच्या सूता तुला रामाचा वरदान एकमुखाने बोला बोला जय जय हनुमान अंजनीच्या सूता तुला रामाचा वरदान एकमुखाने बोला बोला जय जय हनुमान एकमुखाने बोला बोला जय जय हनुमान जय रंग तालगडी बालपणाची सादर साधना येण माका वेण गो तीन गो सोयरा त्यावर फुल मांडीला बालपणाची सादर साधना येणे माका वेण गो तीन गो सोयरा त्यावर फुल मांडीला आनंदाचा गंध हरिला देवकी नंदन पाहिला देवकी नंदन पाहिला आनंदाचा गंध हरिला देवकी नंदन पाहिला देवकी नंदन पाहिला आवळ मोडून गे पडलेशा पांतडे चेंडू पडला तडे रामा धामा गुते आवाळ मोडून गे पडलेशे पातळे चेंडू पडला तडे रामा धाव मागुते गड्यान गड कसो हालता गोसा तू मोगरेचा कळ कसो झलता मू थंय गेले गोसा तू रानवनात मोगरेचा कळ कसो दळे कनात बलबले बलबले शाबाय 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 असे पातू कण सरे करमल्याचे धाव लहानाच्यांवर जाऊ गोंयकाराचे नाव बलबले बलबले शाबाय असे पातू कण सरे करमल्याचे धाव लहानाच्यांवर जाऊ गोंयकाराचे नाव पातू कणस रे करमलाचे धाव लहानातल्यान व्हड नाव गोंयकाराचे नाव वयल्या वयल्या डोंगराव फुलवला मोगरा देवा तुझ्या नगरा उत्सव झाला असे वयल्या वयल्या डोंगराव फुलवला मोगरा देवा तुझ्या नगरा उत्सव झाला असे बलबले बलबले शाबाय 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 हे आशिल्ले कलासक्त कुडचडे हाचे उपरांत सादर करपी पंगड आसा DPM श्री मल्लिकार्जुन आनी श्री चेतन मंजू देसाई महाविद्यालय काणकोण आनी ताचे उपरांत श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण तशेंच गणपती कला आनी संस्कृतीक संगत अर्धा बार्देस आणि तयार रावचे तशेंच प्रश्नमाची
ह्या सर्तीची चाचणी फेरी सुरू जाता. सगळ्यांनी नोंद घेवची. प्रश्नावाची ह्या सर्तीची चाचणी फेरी सुरू जाल्ली आसा. परीक्षकांनी नोंद घेवची. फुडलो पंगड जावन आसा DPM श्री मल्लिकार्जुन आणि श्री चेतन मंजू देसाई महाविद्यालय काणकोण क्रमांक 4. हॅलो हॅलो घुमटली ना वायर वाला म्हणतो. हॅलो हॅलो हां हॅल चेक. हॅलो हॅलो चेक. हॅलो मास्तर वाडे. हॅलो हॅलो चेक. वाडे. हॅलो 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 मास्तर फीडबॅक दी. हॅलो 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 चेक. हॅलो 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 चेक. हॅलो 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 चेक. हॅलो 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 चेक. हॅलो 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 चेक. हॅलो
श्री मल्लिकार्जुन महाराज की अयोध्ये नगरा दशरथ राजा अयोध्ये नगरा दशरथ राजा दशरथ राजा अयोध्ये नगरा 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 दशरथ राजा दशरथ राजा नगरानंद झाला बा दशरथ राजा नगरानंद झाला दशरथ राजा नगरानंद झाला बा दशरथ राजा नगरानंद झाला कौशल्याच्या कुची एक राम जन्मला बा सुमित्रेच्या कुची लक्ष्मण जन्मला कौशल्याच्या कुची एक राम जन्मला बा सुमित्रेच्या कुची लक्ष्मण जन्मला कौशल्याच्या कुची एक राम जन्मला बा सुमित्रेच्या कुची लक्ष्मण जन्मला कौशल्याच्या कुशी एक राम जन्मला बा सुमित्रेच्या कुशी लक्ष्मण जन्मला हे राम लक्ष्मण रे जानका सीता बा राम लक्ष्मण रे जानका सीता हे राम लक्ष्मण रे जनका सीता बा राम लक्ष्मण रे जनका सीता हे राम लक्ष्मण रे जानका सीता बा राम लक्ष्मण रे जानका सीता हे राम लक्ष्मण रे जनका सीता बा राम लक्ष्मण रे जनका सीता ती गतालली वनवासा रे बा ती गतालली वनवासा ती गतालली वनवासा रे बा ती गतालली वनवासा वनवासा जाऊन त्यांनी काय हो केला बा वनवासा जाऊन त्यांनी काय हो केला हे वनवासा जाऊन त्यांनी काय हो केला बा वनवासा जाऊन त्यांनी काय हो केला वनवासा जाऊन त्यांनी गुप बांधिल्या बा वनवासा जाऊन त्यांनी गुप बांधिल्या हे वनवासा जाऊन त्यांनी गुफा बांधिल्या बा वनवासा जाऊन त्यांनी गुफा बांधिल्या त्याने परा दुखातीन बट रावणानं सीतेवला दाखवे वाट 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 वैला वैला डोंगरार फुलला मोगरा देव तुझ्या नगरा उत्सव झाला हे वैला वैला डोंगरा फुलला मोगरा देव तुझ्या नगरा उत्सव झाला हे वैला वैला डोंगरार फुलला मोगरा देव तुझ्या नगरा उत्सव झाला हे वैला वैला डोंगरा फुलला मोगरा देवा तुझ्या नगरा उत्सव झाला अशा गड्या तू खेळोसी रमेळोसी चेंडूचा धाव गड्या दाखवशी अशा गड्या तुम्ही खेळोसी रमेळोसी चेंडूचा धाव गड्या दाखवशी अंजनीच्या सुता तुला रामाचा वरदान अंजनीच्या सुता तुला रामाचा वरदान एकमुखाने बोला बोला जय जय हनुमान एकमुखाने बोला बोला जय जय हनुमान अंजनीच्या सुता तुला रामाचा वरदान अंजनीच्या सुता तुला रामाचा वरदान एकमुखाने बोला बोला जय जय हनुमान एकमुखाने बोला अशा गड्या तू खेळोसी रमेळोसी मुरलेचा दाव गड्या दाखवशी अशा गड्या तुम्ही खेळोसी रमेळोसी मुरलीचा धाव गड्या दाखवशी
तातक दिन्ना दिन्ना दे दिन्ना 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 दे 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 तातक दिन्ना दिन्ना दे तांबडी सारखे तांदूळ सारखे तांबडी सारखे तांदूळ सारखे तांबडी सारखे तांदूळ सारखे तांबडी सारखे तांदूळ सारखे तांबडी साडी ते तांदूळ सारखे तांबडी सारखे तांदूळ सारखे तांबडी साडी ते तांदूळ सारखे तांबडी सारखे तांदूळ सारखे तांबडी साडी ते तांदूळ सारखे तांबडी सारखे तांदूळ सारखे तांबडी साडी ते तांदूळ सारखे तांबडी साडीचे तांदूळ सारखे तांबडी साडी ते तांदूळ सारखे तांबडी साडीचे तांदूळ सारखे तांबडी साडी ते तांदूळ सारखे तांबडी साडीचे तांदूळ सारखे तांबडी साडी ते तांदूळ सारखे तांबडी साडीचे तांदूळ सारखे तांबडी साडी ते तांदूळ सारखे तांबडी साडीचे तांदूळ सारखे तांबडी साडी ते तांदूळ सारखे तांबडी साडीचे तांदूळ सारखे तांबडी साडी ते तांदूळ सारखे तांबडी साडीचे तांदूळ सारखे तांबडी साडी ते तांदूळ सारखे तांबडी साडीचे तांदूळ सारखे तांबडी साडी ते तांदूळ सारखे तांबडी साडीचे तांदूळ सारखे तांबडी साडी ते तांदूळ सारखे तांबडी साडीचे तांदूळ सारखे तांबडी साडी ते तांदूळ सारखे हे आशिल्ले DPM श्री मल्लिकार्जुन आणि श्री चेतन मंजू देसाई महाविद्यालय काणकोण हाचे उपरांत श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण आणि ताचे उपरांत निमाणो पंगड जावन आसा गणपती कला आणि संस्कृती संघ तोर्दा बार्देस आणि उपकार करून येवन मातशे कुशीक म्हाका मेळचें गणपती कला आणि संस्कृतीक संघ तोर्दा बार्देस गोफ सादर करपी पंगड परीक्षकांनी नोंद घेवची हे आसात श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण 11. हॅलो हॅलो चेक चेक मोदी मोदी 17 प्रश्नमाची ही सर्त ताची चाचणी फेरी सुरू जाता. सगळ्यांनी नोंद घेवची. प्रश्नमाची सर्तीची चाचणी फेरी. चेक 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 माइक टेस्ट चेक वाहन आणि एक कळवणी. चेक लोकमांड ह्या सर्ती उपरांत आयले तशें गायले ही सर्त आमी रोखडीच सुरू करतात. सगळ्या पंगडांनी नोंद घेवची. लोकमांड सर्ती उपरांत आयले तशें गायले मुखेल माचयेर सुरू जाता. मॉनिटर के पास में है फीडबैक आ रहा है.
करके सामने से हटा दो। वाजी वाजी सातनेच कमी कर म्हणजे सांगा बेस वाजी वाजी चाटी चाटी ये Hello. Check. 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 Hello. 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 Check. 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 Hello. You got Hello. Check. Check. Hello. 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 Check. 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 Hello. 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 Check. Hello. Hello. Check. Hello. Check. Hello. Hello. Check. Check. Hello. दो ही वोकल्स है ना जय लाला लंकेचा ठाया रे रामा गुंपा बांधिली रघुराया रे लाला लंकेचा ठाया रे रामा गुंपा बांधिली रघुराया रे लाला लंकेचा ठाया हो रामा गुंपा बांधिली रघुराया हो लाला लंकेचा ठाया हो रामा गुंपा बांधिली रघुराया हो लाला लंकेचा ठाया हो रामा गुंपा बांधुली रघुराया हो लाला लंकेचा ठाया हो रामा गुंपा बांधुली रघुराया हो लाला लंकेचा ठाया हो रामा गुंपा बांधिली रघुराया हो लाला लंकेचा ठाया हो रामा गुंपा बांधिली रघुराया हो तू कणस रे कर्मलाचे दाव लांब जाऊ वड जाऊ निराकारा नाव पातू कणस रे कर्मलाचे दाव लांब जाऊ वड जाऊ निराकारा नाव ताप फुल्लाड्यार चाफ्याचं परमळ वाड्यार अरे चाप फुल्लाड्यार चाफ्याचं परमळ वाड्यार रामान बाण मला ताळयेर राम सीते घेऊन कटा माळयेर अरे रामान बाण मला ताळयेर राम सीते घेऊन कटा माळयेर गोपाल महाराज की जय गोपाल महाराज की जय दीना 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 दे तातक तैया दीना दे गजाननाला अदिनमुने लायक अपुले वंदे रे टोपी बाजुई अंडुरे चालूने सुनी अपुले रे प्रतियत अपुले निजवोनी लायक अपुले वंदे रे मृदंग हरिताळा टोपी बाजवी दोलाला रे तारे नाचती चक्रधरा रे गुणगाती राधेला हरी गुणगाती नमोनी हरी गुणगाती कृष्ण म्हणे रे चिमण विडा आता रे गोप विडा धिन्ना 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 दे तातक दैया धिन्ना दे धिन्ना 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 दे तातक
हैया दिन्ना ते गोपाल महाराज की जय या यजमाना देऊनी माना या यजमाना देऊनी माना सकल प्रदेशी तो श्रवणी या यजमाना देऊनी माना या यजमाना देऊनी माना सकल प्रदेशी तो श्रवणी आणि दयाचे चित्त बहुगुणी आणि दयाचे चित्त बहुगुणी परमार्था निजवनी शांती दयाचे चित्त बहुगुणी शांती दयाचे चित्त बहुगुणी परमार्था हरी निजवनी जय जय अंबे माय भवानी महिषासुरमर्दिनी जय जय अंबे माय भवानी महिषासुरमर्दिनी विनंती करीतो चरणावरती मस्तक ठेवोनी विनंती करीतो चरणावरती मस्तक ठेवोनी श्री वज्रधर हरी शंभु वल्लभे शंकरासिरे भावचरणी श्री वज्रधर हरी शंभु वल्लभे शंकरासिरे भावचरणी श्री जय जय अंबे माय भवानी महिषासुरमर्दिनी जय जय अंबे माय भवानी महिषासुरमर्दिनी विनंती करीतो चरणावरती मस्तक ठेवोनी जशो शिगमो गा शिगमो कोणी रचलो शिगमो गा शिगमो कोणी रचलो जशो ईश्वराच्या देवाने शिगम रचलो ईश्वराच्या देवाने शिगम रचलो जशो पाच यावा तिची गतीने आरत केला आरत निर्मळ देवाक दिला जशो निरंकारा देवाक तुका सोन्याचे ताट तुझ्या या गोळ्यात स्वामी बटन राख होय आयच्यान शिगम झालो रे आयच्यान शिगम झालो रे माझ्या आबोल्याचे झालो कोणी मोडलो रे हे आयच्यान शिगम झालो रे माझ्या आबोल्याचा झालो कोणी बेलो रे आयच्यान शिगम झालो रे माझ्या आबोल्याचा झालो कोणी बेलो रे आयच्यान शिगम झालो रे माझ्या आबोल्याचा झालो कोणी मोडलो रे बोले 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 चेक हे आशिल्ले श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण आणि हाचे उपरांत लोकमान्य सर्तीचो निमणो पंगड गणपती कला आणि सांस्कृतिक संघ तोर्दा बार्देस परीक्षकांनी नोंद घेवची निमणो पंगड गणपती कला आणि सांस्कृतिक संघ तोर्दा बार्देस एकवळवणी प्रश्नवाची सर्तीची चाचणी फेरी कॉन्फरन्स रूमान सुरू जाता प्रश्नमाची सर्तीची चाचणी फेरी सगळ्या पंगडांनी नोंद घेवची कॉन्फरन्स रूमान सुरू जाल्ली आसा देव बरें करूं तशेंच लोकमान्य सर्ती उपरांत आयल्या तशें गायले ही सर्त मुखेल माचयेर सुरू जातली सगळ्या पंगडांनी तयार रावचे
हॅलो आणि का टोटल 3 असणे आणि तुका कोडेड माहिती तू वायरलेस 3 असं आणि कोडेड माहिती चार्ज आहे तुका तो चार्ज दिता तुका चार्ज आहे तुका वायरलेस राव दिता राव चार्ज दिता तुका माहिती चार्ज तुका हाच राव असा काय 4 महिने आमका थंय पोंगच सांगता हॅलो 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 चेक हॅलो हॅलो ओपन ओपन आम्ही मध्ये राहता गायक मध्ये राहता गायक मध्ये राहता तुम्ही वादक सायडीन राहता हय रे हांगा रावया मध्ये रावया तांकां सायडीन वाजोवया तुम्ही मध्ये राहता तो खंय रे check check hello check hello check hello check check hello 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 चालू
प्ले करने को बोलो माइक नहीं आ रहा माइक माइक चेक चेक हेलो चेक हेलो हेलो चेक हेलो हेलो चेक सेकंड इंस्ट्रूमेंट लोज वाढत आहे ढोलाचे ओके बेस आहे ना चेक चेक हेलो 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 जो स्पीकर के पास है ना उनको बोलो थोड़ा लगाने नहीं नहीं अभी हाँ एक ही है क्या वो माइक ठीक है ठीक है बलय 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 शबाय
वयल्या वयल्या डोंगरार फुलल्या मोगरा देवा तुझ्या नगरान उत्सव झाला वयल्या वयल्या डोंगरार फुलल्या मोगरा देवा तुझ्या नगरात उत्सव झाला अरे वयल्या वयल्या डोंगरार फुलल्या मोगरा देवा तुझ्या नगरान उत्सव झाला वयल्या वयल्या डोंगरार फुलल्या मोगरा देवा तुझ्या नगरात उत्सव झाला अरे पलय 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 शपथ वयल्या वयल्या डोंगरार फुलल्या मोगरा देवा तुझ्या नगरान उत्सव झाला वयल्या वयल्या डोंगरार फुलल्या मोगरा देवा तुझ्या नगरात उत्सव झाला अरे पलय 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 शपथ दोन्ही हातात घेऊया गोपाच्या भेटीला जाऊया दोरी हातात घेऊया गोपाच्या भेटीला जाऊया अरे दोरी हातात घेऊया गोपाच्या भेटीला जाऊया अरे पलय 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 शपथ दोरी हातात घेऊया गोपाच्या भेटीला जाऊया दोरी हातात घेऊया गोपाच्या भेटीला जाऊया अरे पलय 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 शपथ दोरी विळल्या सुमाची पूजा केल्या गोपाची दोरी विणल्या सुमाची पूजा केल्या गोपाची अरे दोरी विणल्या सुमाची पूजा केल्या गोपाची दोरी विणल्या सुमाची पूजा केल्या गोपाची अरे दोरी विणल्या सुमाची पूजा केल्या गोपाची अरे पलय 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 शपथ दोरी विणल्या सुमाची पूजा केल्या गोपाची दोरी विणल्या सुमाची पूजा केल्या गोपाची अरे दोरी विणल्या सुमाची पूजा केल्या गोपाची दोरी विणल्या सुमाची पूजा केल्या गोपाची अरे बलय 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 शपथ शेवत्या झाडाच्यो लांब ताळ्यो शेवत्यो फुल्ल्यो कळ्यो शेवत्या झाडाच्यो लांब ताळ्यो शेवत्यो फुल्ल्यो कळ्यो अरे शेवत्या झाडाच्यो लांब ताळ्यो शेवत्यो फुल्ल्यो कळ्यो शेवत्या झाडाच्यो लांब ताळ्यो शेवत्यो फुल्ल्यो कळ्यो शेवत्या झाडाच्यो लांब ताळ्यो शेवत्यो फुल्ल्यो कळ्यो अरे बलय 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 शपथ शेवत्या झाडाच्यो लांब ताळ्यो शेवत्यो फुल्ल्यो कळ्यो शेवत्या झाडाच्यो लांब ताळ्यो शेवत्यो फुल्ल्यो कळ्यो अरे शेवत्या झाडाच्यो लांब ताळ्यो शेवत्यो फुल्ल्यो कळ्यो शेवत्या झाडाच्यो लांब ताळ्यो शेवत्यो फुल्ल्यो कळ्यो अरे शेवत्या झाडाच्यो लांब ताळ्यो शेवत्यो फुल्ल्यो कळ्यो अरे बलय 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 शपथ आमे घाट पेल्यान रुमड पिकला रुमडक बोकड सौकाला घाट पेल्यान रुमड पिकला रुमडक बोकड सौकाला अरे आमे घाट पेल्यान रुमड पिकला रुमडक बोकड सौकाला आमे घाट पेल्यान रुमड पिकला रुमडक बोकड सौकाला अरे आमे घाट पेल्यान रुमड पिकला रुमडक बोकड सौकाला आमे घाट पेल्यान रुमड पिकला रुमडक बोकड सौकाला अरे बलय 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 शपथ
रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला अरे आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला अरे आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला अरे आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला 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 अरे भले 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 शाबाय आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला अरे भले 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 शाबाय आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला अरे आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला अरे भले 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 शाबाय आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला अरे आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला आमे घाट पेल्यान रुमाड पिकला रुमडाक बोकड चौकला अरे भले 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 शाबाय वा वा किती आनंद झाला वसय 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 वा वा किती आनंद झाला वसय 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 वा वा किती आनंद झाला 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 भले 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 शाबाय गणपती प्रस्नमाची ही सर्त आमी कॉन्फरन्स हॉलान सुरू केल्ली आसा सर्तकांनी नोंद घेवची प्रस्नमाची ही सर्त आमी कॉन्फरन्स हॉलान सुरू केल्ली आसा हॅलो एक चत्राय जाणी कोणे आपले सामान केशव सेवा साधना म्हटल्यार ते नमन सुरू जाल्ले त्या क्लासीनी दवरला ते बेगोबेग काडचे केशव सेवा साधना बंद करतात चत्राय मातशें लक्ष दियात जाणी कोणे आपले सामान वा आपले कपडे केशव सेवा साधना म्हळ्यार ते नमन ही सर्त सुरवात जाल्ली त्या स्कुलान जर दवरल्या जाल्यार कृपा करून ते काडचे स्कूल बंद करतात आयोजकातर्फे हा परत एकदा तुमचे लागीं मागता जर तुमचे कितें सामान आसात जर कपडे आसत जाल्यार केशव सेवा साधना स्कुलांतल्यान बेगोबेग काडचे आनी एक 10 मिनटांनी शाळा बंद जाता
जर कोणाचे कितें सामान उरले जाल्यार आयोजक जबाबदार आसचे ना. आयले तशें गायले ह्या सर्तीचे जे पंगड आसात वांटेकार पंगड तांचे कडेन एक रिक्वेस्ट आसा, माचयेच्या रायट सायडीन बेगीतले बेगीन येयात, आमी सर्तीक बेगीतले बेगीन सुरवात करतात. प्रस्नमाची ही सर्त आमी कॉन्फरन्स हॉलान सुरू करतात. मागता सगळ्या पंगडा लागीं तांच्यांनी कॉन्फरन्स हॉलान वचचें. MES वसंत जोशी कला आनी वाणिज्य महाविद्यालय वास्को, PES कला आनी विज्ञान महाविद्यालय फोंडे, कला विज्ञान आनी वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय सांखळे, श्री आजोबा महाराज पंगड केरी, प्रवास शिवोले, CES कला आनी वाणिज्य महाविद्यालय कुंकळी, श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ उच्च माध्यमिक विद्यालय केपें, सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालय खानोळे माशेल. मागता हांच्या लागीं तांच्यांनी प्रस्नमाची हाची चांचणी फेरी कॉन्फरन्स हॉलान जाता, ताका लागून तांच्यांनी त्या हॉलान वचचें. तशेंच नोंद घेवची. आयले तशें गायले ह्या सर्ती खातीर ह्या सर्तीक पंगड आसात गणपती कला आनी संस्कृतीक संघ बार्देस, श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण, कलासक कुडचडे सावड्डे, विठ्ठल मंच सांगाती सांखळी. ह्या पंगडां कडेन मागणी आसा की तांणी बेगीतले बेगीन बॅक स्टेजी कडेन येवचें. आमी कांय खिणा भितरूच सर्तीक सुरवात करतात. ह्या सर्तीचो पयलो पंगड जावन आसा गणपती कला आनी संस्कृतीक संघ बार्देस. तांचे कडेन मागता तांणी बेगीतले बेगीन बॅक स्टेजीर येवचें. म्हाका सांग खंय शेणिल्लो काय बोंबोय वचून विसरलो म्हाका फोटुले नाका बंडला मान नाका फोटले धरून आवय आवय थार धर गो प्रेमा आयता सगळो गांव गो प्रेमा स्वताचो येथाव घे गो प्रेमा आसू गो बाये जावं गो प्रेमा आसू गो बाये जावं गो प्रेमा आसू गो बाये जावं गो प्रेमा हांव तुज्या मोगाच्या आशेन रावली खोशीत सगळ्या तुज्या नाचपाची सावळी सपनात देखलो फकत मोवळाच्यो माळी. आयले तशें गायले मायरोस ट्रिओच्या सगळ्या पार्टिसिपंटा कडेन एकूच मागणी आसा की तुमचो परफॉर्मन्स स्टार्ट जावच्या पयलीं एकदां मायक चेक करून घेयात.
check, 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 check. सगळ्यांनी नोंद घेवची आणि एकदा आयले तसे गायले या सर्तीच्या वाटेकार पंगडांची नाव वाचता तांणी तसे रेडी रावचे. पयलो पंगड गणपती कला आणि सांस्कृतिक संघ बार्देस, दुसरो पंगड श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण, तिसरो पंगड कलासक कुडचडे आणि चौथो पंगड विठ्ठल मन सांगाती. हांच्या कडेन ह्या 4 पंगडां कडेन मागणी आसा, तुम्ही बॅक स्टेजीर रेडी रावचे. प्रश्नमाची ही सर्त आम्ही कॉन्फरन्स हॉलान सुरू करतात. मागता MES वसंत जोशी कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय वास्को, TES कला आणि विज्ञान महाविद्यालय फोणे, कला विज्ञान आणि वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय साखळे, श्री आजोबा महाराज पंगड केरी, प्रवास शिवोली, CS कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय कुंकळे, श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ उच्च माध्यमिक विद्यालय केपें आणि सरकारी कला विज्ञान आणि वाणिज्य महाविद्यालय खानोळे माशेल हांच्यानी प्रश्नमाची ह्या सर्ती खातीर कॉन्फरन्स हॉलान वचून जमचे. नमस्कार. 26वा गोवा युवा महोत्सवाच्या ह्या
आयले तशे गायले सर्तीक आमकां परीक्षक म्हणून लाभल्यात नामनेचे तियात्रीस फ्रांसीस दे तुये तशेंच नामनेचे तियात्रीस तियोतिनो दाकोस्ता. हांव मागतां तांचे कडेन तांणी माचेर येवचें. तशेंच हांव मागतां गोवा युवा महोत्सवाचे आदले कार्याध्यक्ष प्रदीप बाब काकोडकर हांचे कडेन तांणी माचेर येवचें. ह्या सर्तीक आमकां परीक्षक म्हूण लाभल्यात नामनेचे तियात्रीस फ्रांसीस दे तुये तशेंच नामनेचे तियात्रीस आनी कितलींशींच तियात्रां आयज म्हणसर बरयल्यात अशे तियोतिनो दाकोस्ता. हांव मागतां गोवा युवा महोत्सवाचे आदले कार्याध्यक्ष प्रदीप बाब काकोडकर हांचे कडेन तांणी आमच्या परीक्षकांक मानचिन्ह भेटोवचें. देव बरें करूं प्रदीप बाब. तशेंच आमच्या परीक्षकांक देव बरें करूं. तुमच्या कडेन मागता तुमी ह्या सर्तीक म्हळ्यारूच आयले तशे गायले. ह्या सर्तीक आमकां म्युझिशन्स म्हण लाभल्यात. जॉन रॉड्रिगीस ट्रम्पेटाचेर, तशेंच लिंकन फेर्नांडीस ऑन कीबोर्ड, एड्रियन फेर्नांडीस ऑन ड्रम अँड स्टेन्सी डा क्रूज ऑन बास गिटार. हांव सगळ्या कडेन मागतां तांणी मोठ्यांतल्या मोठ्यान ताळयो मारून आमच्या म्युझिशनांक हांगा येवकार दिवचो. आमी सर्तीक सुरवात करतात. आयले तशे गायले
हांव एकदां सर्तीचे नेम वाचून दाखयता. दर एका पंगडाक 5 मिनटां मेळटलीं. तियात्रांनी जशी ट्रिओ पद्दतीची पारंपारीक गायनां आसतात तशीच आसूंक जाय. हातूंत 3 गायक कलाकार आसप गरजेचें. तशेंच थारावीक वाद्य आनी वाजोवपी आयोजक म्हळ्यारूच आमी दितले. चांचणेंत गायिल्लें गीत आनी वांटेकार जाल्ले सर्तक मुखेल सर्तींत बदलूंक मेळचें ना. सर्तीचे परीक्षण विशयाची निवड सूर, ताल, अभिनय आनी सामुहीक आविश्कार ह्या निकशांचेर आदारून जातलें. कोंकणी भाशा मंडळ आयोजीत 26व्या गोवा युवा महोत्सवाच्या आयले तशे गायले ह्या सर्तीचो पयलो सर्तक पंगड गणपती कला आनी सांस्कृतीक संघ बार्देस.
सव्वीसाव्या गोवा युवा महोत्सवाक आमकां राज्यभाषा संचालनालय गोंय सरकार हांचो आर्थीक आधार लाभिल्लो आसा. तशेंच वेदांता हांचो आर्थीक सहाय्य. रील ह्या सर्तीक आमकां पर्यटन खातें गोंय सरकार हांचो आदार लाभिल्लो आसा. तशेंच ह्या गोवा युवा महोत्सवाक आमचे पार्टनर जावन आसा उदक पालव, भूमी ट्रेडिंग कंपनी, वैजकी पालव, शिक्षा विजन दिवचल, निकाल पालव, eventgoa.com, LED पालव, LED विजन, इंटरनेट पालव, DNA गोवा, रिफ्रेशमेंट पार्टनर डेझर्ट्स अँड मोर, DJ पालव अनिक, सर्वेलन्स पालव D-लिंक, नितळसाण पालव कॅम हायजीन कंपनी, फोटोग्राफी पालव गोवा कला महाविद्यालय, संपर्क पालव साळगावकर स्टुडिओज, आवाज पालव क्युबिक्स प्रोटोन, जेवण खाण पालव आमोणकार कॅटरर्स, नोडा कॅटरर्स, आमोणकार क्लासिक कॅटरर्स, प्रसिद्धी पालव दिवचल पत्रकार संघ, निर्मणी पालव थीम प्रॉप्स, व्हिडिओग्राफी पालव पलाश अग्नी स्टुडिओज, जनरेटर पालव प्रकाश जनरेटर, झाडा रोपे पालव प्लांट हब्स, निर्मणी पालव इव्हेंट बास्केट आणि तांत्रिक पालव रिवायब. रंगीत खोमीस ह्या सर्ती खातीर ध्यासकोंकणी.com हांचे पुरस्कृते जावन आसात आमचे. तशेंच प्रस्नमाची सर्त हाचे पुरस्कृते जावन आसात अरुण सिंगबाळ आनी घराबो.
check. Effects, check. Check 1, check. Testing 1, 2, check. Check 1, check. Check. Little more effect. Check. Testing 1, 2, check. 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 Effect. थोड़ा. Done. एक बार साथ में लेंगे सर. Sound test. Done with sound. Only check with the singing. Mic check for. Mic check for. Pressing 1 to check. Check. Increase it. Check 1. Check. Check. 1 check. Okay. Ready, Mare? Check. Check is 1 check. तुमच्या मुखार येता 26व्या गोवा विवाह महोत्सवाचो आयले तशें गायले ह्या सर्तीचो पयलो स्पर्धक गणपती कला आनी सांस्कृतीक संघ बार्देस. गोंयान पडून पिशे सारके जाताले. चेक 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 1 2 चेक चेक. चेक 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 1 2 चेक. We can't hear anything. Singing, just singing must okay. Monitor. तो चेक कर. चेक
असं व्हायला Test 1 2 test test. Check. चेक चेक Test 1 check 2 test. चेक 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 आणि मातसो दी मॉनिटर इनक्रीज कर मातशें चेक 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 इंडियेचे माणिक म्हूण वळखताले भायलो लोक गोंयांक पळोवन पिशे सामके जाताले आमकां आयको येना ते मॉनिटर तूं मातशें मोठ्यान बरयतला तोंडा कडेन तरी धरून मातशें आयको येना आयको येना रे मातशें कांय ना रे मातशें मोठ्यान म्हणटे मातशें कांयच आयको येना आमकां गोवा शाराक इंडियेचे माणिक म्हूण वळखताले भायलो लोक गोंयांक पळोवन पिशे सामके जाताले भायलो लोक गोंया येवन दादोशी जाताले बऱ्यो यादी गोंयान सोडून घरा आपल्या वयताले आता मात गोंयचें नांव बरेंच बाबा काडलां गोवा इज नो मोर म्हणून आमकां सगळ्यांक गोमला टॅक्सीकार हांव टॅक्सी घेवन बाडी रे मारता ह्या ट्युरिस्टांक हूंय पावपा जाय ते बरें कोण पायता कश्ट करून फामिलीचे पोट मजा बोत्ता घरा बसोल वयता टॅक्सी वाला हमसे बहुत पैसा है लेता पुलिस वाला वाटेर रावन तालाव हे दिता हे टॅक्सी खोट्याक कोट्टी घालून स्कूटर चलयता देखून लावन दिता टैक्सी वाला हमसे बहुत पैसा है लेता पुलिस वाला राटेर रावन तालाव हे दिता हे टुरिस्ट माथ्याक कोट्टी घालून स्कूटर चलयता देखून लावन दिता ट्युरिस्ट जीप घेवन गोंयान तूं येताय हे हॉटेलांचे सोडून भाडे बिचीरूच न्हिदताय हॉटेला ट्युरिस्टांक रे आमकां नाचोवाय देखून आमी मॅगी खावन बिचारूच न्हिदताय अरे गाडयो घेवन भाड्याक तुमी बिचार पोवताय गाडयो उदकान पोवतकूच आमकां आपयताय रेंट
कॅब गाडयो ट्युरिस्ट कशे चलयता ओवर स्पिडींग करून हे आमकां फोंडान घालता रॉंग लेनीन गाडयो व्हरून ट्रॅफिक जाम करतात खंयसरूय पार्किंग करता गोंयांत तुमच्या ओशीच रेस शापोता चलता आमी कितें म्हटल्यार आमकां बिगडाकार म्हणटा सारकें ओवर क्रावडेड गोंयान आनीक रावपाना मुद्दा सायलंटाक नाका नाका जालें तें जालें सगळें विसरून वचोया गोंया ट्युरिजम आमी वाडोवन हाडुया गोंया आमचे सुरक्षात आमी करुया ट्युरिजम वाडोवया गोंयचो ट्युरिजम वाडोवया गोंयचो ट्युरिजम वाडोवया हो आशिल्लो गणपती कला आनी सांस्कृतीक संघ हाचे फुडें श्री निराकार शिक्षणीक संस्था काणकोण आनी ताजे फुडें कलासक कुडचडे आनी बॅक स्टेजीर येवन रेडी रावचे आमचे कडेन फास्केचो रिजल्ट पाविल्लो आसा हॅलो फास्की सर्तीचो निकाल लागिल्लो आसा तर ताच्या आदी हांव आमच्या तिनूय परीक्षकांची थोडक्यात वळख करून दिता आमचे गोंयचे 3 नामणे कलाकार हांगासर आमकां परीक्षक म्हणून लाभिल्ले आशिल्ले पहिले मॅडम हर्षदा केरकर सोनक शी इज अ वेल नोन आर्टिस्ट अँड एक्टिविस्ट अ ग्रॅज्युएट इन पेंटिंग फ्रॉम SNDP युनिव्हर्सिटी मुंबई शी कॅप्चर्ड वुमन फ्रॉम Panjim market and River Mandavi struggles in her charcoal portraits in 2019. She sketched sanitation workers in Mussoorie to honor their efforts. Madam Arshada Kerkar Sonak. जोरान ताळ्यो जावनी. मॅडम. तर दुसरे जज सर नागेश राव सरदेसाई. He has over 2.5 decades of experience as an art teacher in government institution. He illustrates and designs book covers for well-known writers. तर सर नागेश राव सरदेसाई हांचे लागीं मागता की तांच्यांनी माचयेर येवचें. तिसरे जज सर कालिदास सातार्डेकर specialization in watercolor, acrylic oil painting, also portraits, sculpture, calligraphy, short films. He has also participated various national and international exhibition. तर सर कालिदास सातार्डेकर सर जोरान ताळ्यो जावनी तिनूय परीक्षकां खातीर. तर हांव भौमानेश श्रीधरबाई कामत बांबोळकर हांचे लागीं मागता की तांच्यांनी माचयेर येवन आमच्या तिनूय परीक्षकांक मोमेंटो दिवचो. मॅडम हर्षदा केरकर सोनक जोरान ताळ्यो जावनी. सर नागेश राव सरदेसाई. सर कालिदास सातार्डेकर. थँक्यू सर. तर हांव आमच्या परीक्षकां लागीं मागता की तांच्यांनी फास्की सर्तीचो निकाल जाहीर करचो. ओके, आमच्या मुखार फायनल रिजल्ट शीट आसा
आमी 3 जाणांनी मेळून हें जजींग केल्लें आसा तातूंत भितर मिस्टेक जावपाची शक्यता खूब कमी आसा. तरी सुद्दां खूब जाणांक दिसूंक शकता की आपल्याक मेळपाचें आनी आपल्याक मेळूना. हें सगळें तिनूय जजांचेर डिपेंड आसता. फायनली पेंटींग इज अ सब्जेक्टीव मॅटर. तरी सुद्दां तातूंत भितर खंय तरी ऑब्जेक्टिविटी आसा. ती ऑब्जेक्टिविटी मॅक्झिमायज करून आमी हो रिजल्ट केल्लो आसा. 5वें इनाम मेळिल्लें आसा तें गणपती कला एंड संस्कृती संघ तोरडा बार्देज हांकां. 4थें मेळिल्लें आसा कला सक्त कुडचड्या सावड्डें. 3रे मेळिल्लें आसा गोपाळ गणपती पंगड फार्मागुडी. म्हाका आवाजूच आयकूंक येना. 2रें इनाम फावो जाता अंत्रुज गुडयो बानीवडे. आनी 1लें इनाम फावो जाता म्हाका दिसता कोणा तरी म्हणल्यार बरें कोणाक फावो जाता तें. ओके एनीवे तुमी कितेंय म्हणलें तरी हांगा ऑलरेडी तें नेमिल्लें आसा. विद्या प्रबोधिनी पर्वरी. थँक्यू. आयले तशे गायले सर्तीचो फुडलो पंगड श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण. Hello, hello. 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 Hello, hello. Check 1. Gain Mashwade, gain. Gain. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hello, hello.